स्वाति Jesu naman tuka दुर्लभ Jesu वंदन तुका स्वाति Jesu naman tuka दुर्लभ Jesu वंदन तुका ऊंड्या रूपा lipon raula sakramenta rakon asa undya rupa lipon raula sakramenta rakon asa स्वाति Jesu naman tuka दुर्लभ Jesu वंदन तुका स्वाति Jesu naman तुका दुर्लभ Jesu वंदन तुका Cinie poina sangatita kashtanvara sabal borta Cinie poina sangatita kashtanvara sabal borta स्वाति Jesu naman tuka दुर्लभ Jesu वंदन तुका स्वाति Jesu naman तुका दुर्लभ Jesu वंदन तुका अंतरांतु दिवो सता अज्ञानांतु जन्वायदिता अंतरांतु दिवो सता अज्ञानांतु जन्वायदिता स्वाति Jesu naman tuka दुर्लभ Jesu वंदन तुका स्वाति Jesu naman तुका दुर्लभ Jesu वंदन तुका उत्रण तुझ्या मोत उसवाडायता मासान तुझ्या गटाय दिता उत्रण तुझ्या मोत उसवाडायता मासान तुझ्या गटाय दिता स्वाति Jesu naman tuka दुर्लभ Jesu वंदन तुका स्वाति Jesu naman तुका दुर्लभ Jesu वंदन तुका ऊंड्या रूपा lipon raula sakramenta rakon asa undya rupa lipon raula sakramenta rakon asa Alleluia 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 Alleluia
Hallelujah, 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 Radhan तुका नमस्कार, महिमा तुका, नमन तुका, हुगळा तुका, जय तुका, स्तुति तुका, उगुलसितां तुका, गसितां तुझे नाम, महिमा स्तुति अर्गा हुगळा तुका, स्तुति तुका, जय तुका, हालेलुया, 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 मोगाळ बाबान आनी भयणीनो, भोव पवित्र साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी हजर आसा. गितांत आमी गायिल्लें ती उतरां आमी उडासा काडल्यार, उंड्या रोपार तूं लिपोवन आसाय, ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत तूं आमकां राखून रावलाय. वय मोगाच्या बाबा आनी भयणी, तसो जेजू आमच्या दोळ्यांक केवळ उंडो मात्र दिसता तरी ह्या उंड्यांत लिपोवन आसा आमचो सोमी जेजू क्रिस्त. आनी ह्या घडये आमकां हर एकल्याक तो राखोवन आसा. ताचे स्पर्श दिवंक, ताचो मोग दिवंक, ताच्या सक्तेन आमकां भरच्या खातीर हर एकल्याक ताच्या वेंगेंत घेवंक तो सोमी जेजू क्रिस्त राखोवन आसा. कितलीं वर्तीं आमी, केदें वर्तें भाग आमचें सोम्या सांगता वो थोडो वेळ करसूंचे मोगाळ बाबा आनी भयणी. जुआंव सोवांजेल अध्याय 6 वाक्य 30 आनी 5 म्हणटा, हांवूच तो जिवीत असो उंडो, मुजे सशी येता तो केदींच बुकेवचो ना, म्हाका सत मानता तो केदींच ताण येवचो ना. तसो मोगाच्या भावा आनी भयणी, जिवीत असो उंडो सोमी जेजू क्रिस्त ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसा. म्हाका सत मानता तो बूक येवचो ना, म्हाका पात येता तो थान येवचो ना. आमची आत्मीक बूक थान बागोवचो सोमी आमच्या मुखार आसा. ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत खरोच आजार आसा मोगाच्या बाबा आनी भयणी. वाक्य 40 म्हणटा, पुताक देखतेल्या आनी सतमंतेल्या प्रति एकल्याक सासणीक जिवीत मेळा जाय. त्या लागून ह्या सोमयाक कोण पात येता, कोण सतमंता, तांकां हर एकल्याक जिवीत आसा, तांकां हर एकल्याक ससणीक जिवीत आसा. तर मोगाच्या बाबा आनी भयणी, आमच्या दोळ्यांक केवळ उंडो दिसता तरी ह्या उंड्यांत आमचो सोमी जेजू क्रिस्त लिपोवन आसा. आमचो खरो देव आमचो हर एकल्याचो मोग करचो, आमची हर एकल्याची जतन करचो, आमकां हर एकल्याक कुरपेन भरचो, तसो सोमी ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत खरोच आजार आसा. तर मोगाच्या भावा आनी भयणी, एक घडी भर त्या जेजूचें हाजरपण आमी बगया. तो खरोच जिवो, तो मेल्लो देव न्ही, बगार जिवो देव आमकां हर एकल्याक पळोवचो, आमकां हर एकल्याक वळखोवचो, आमकां हर एकल्याक आमच्या नांवान आपोवचो देव ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसा. तर एक घडी भर आमच्या तकली आमी बागावया. एक घडी आमी सगळां त्या सोमया मुखार आमी खालते जावया. आमच्या तकले आमी बागावया. त्या सोमया मुखार आमी सरपडुया. त्या सोमयाक आमी आराधन करया. त्या सोमयाक आमी नामान करया. मोगाच्या भावा आनी भयणी, केदो व्हरतो देव आमचो, कितलो बळवंत, कितलो सक्तेन भरलेलो आमचो देव. आच्या की व्हरतो देव म्हाका आनी तुका दुसरो ना. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमचो देव बळवंत, आमचो देव जिवो देव, आमचो देव कुरपेन सक्तेन भरलेलो देव. आनी तसो देव ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आमचे मुखार जिवो जिवो हाजर आसा. वळखून घे मोगाच्या बाबा आनी भयणी, वळखून घे. वो म्हजो आनी तुजो देव, वो म्हजो आनी तुजो बळवंत देव, वो म्हजो आनी तुजो रक्षक, म्हजें आनी जिवीत चलोवन वचो वो तूं देव. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, वळखून घे.
त्या देवा मुखार त्या सोमया मुखार आमी सोर पडुया त्या सोमयेचे हाजारपण या घडये या बहुपवित्र साक्रामेंतान आमी वळखून घेवया आमचे तकले आमी बागावया आमच्या खालसा मनसो तो मान आमी भेटोवया मोगाच्या भावा आनी भयणी हो जीव देव बरो करचो देव म्हाका आनी तुका वळखूचो देव म्हणलें ते परत आनी परत आमी वळखून घेवया आनी त्या देवाक आमी अरदान करया त्या देवाक आमी नमान करया त्या देवाक आमी महिमा देवया त्या देवाची स्तुती आमी गावया खेद व्हरतो देव मोगाच्या भावा आनी भयणी कितलो बळवंत देव म्हजो आनी तुजो देव कितलो जिवो देव तो म्हाका आनी तुका जिवी दिवचो देव आमच्या मुखार आसा तर त्या देवाक आमी अरदान करया त्या देवाक आमी नमान करया आमच्या काळजांत जावन आमी गावया खेदो व्हरतो देव तो कितलो बळवंत देव तो या देवाक आमी आराधन करया या देवाक आमी नमस्कार करया या देवाक या आराधनेच्या सुरवेरेंत आमचे जिवीत आमी समर्पण करया आज विविध जाग्यात हांव आमी आयल्या विविध कष्ट दुख सुख संतोष घेवन आमी हांगासर आयल्या हे सगळे सोमयाच्या पांयां तळा आमकांत आमच्या कुटुंबाक आमच्या मोगाच्यांक हर एकल्याक समर्पण कर या आराधनेच्या सुरवेर या देवाची सकत या देवाची महिमा आज या पवित्र थळार उगडापी जावं दी ती वाळोवन दी आमच्या जिविताक स्पर्श दिवं दी म्हणून त्या सोमयाचेर पातयेवन त्या सोमयाक आराधन नमान करून हे गीत आमी गावया खेद व्हरतो देव आमचो कितलो बळवंत देव आनी ह्या देवाक आमी नमान करया नमस्कार करया ह्या देवाक आमी आराधन करया मोगाच्या भावा आनी भयणी थाळयो आमच्या पेटया थाळयो पेटोवन संतोषान इतलो व्हरतो देव इतलो बळवंत देव आमच्या मुखार आसा म्हणलें वळखून त्या देवाक आमकांत काल जमाना संपूर्ण समर्पण करून त्या देवाची स्तुती आमी करया त्या देवाक आमी आराधन करया त्या देवाक आमी व्हगलाप महिमा आमी देवया Quedo morto Deus amso Quedo morto Deus amso Quedo morto Deus amso Quedo morto Deus amso अनमोडवे नामन करतात सर्ग संसार वाकणतात केदो morto Deus amso अनमोडवे नामन करतात सर्ग संसार वाकणतात केदो morto Deus amso Quedo morto Deus amso Quedo morto Deus amso Quedo morto Deus amso Quedo morto Deus amso अनमोडवे नामन करतात सर्ग संसार वाकणतात केदो morto Deus amso Quedo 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 morto Deus amso त्या देवाक महिमा देवया त्या देवाची स्तुती करया त्या देवाक अर्घां देवया केदो morto Deus amso महिमा देवया त्या देवाक महिमा देवया स्तुती करया त्या देवाची स्तुती करया त्या देवाक अर्घां देवया केदो morto Deus amso Amin gavia alleluia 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 Amin gavia hosanna
Amin gavia Hosanna, Amin gavia Hosanna, Amin gavia Hosanna. Yeya namaskar kya, Yeya namaskar kya, Yeya namaskar kya. Kitya to ekloso mi, Kitya to ekloso mi, Kitya to ekloso mi, Jesu Christ. Yeya namaskar. Yeya namaskar kya, Yeya namaskar kya, Yeya namaskar kya. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मंगळा जेसू Hallelujah. या सकाळीच्या वेळा या Hallelujah. पवित्र थळार Hallelujah. तुझे सांगता व थोडो वेळ कोसून जाग आमी हांगासर आयल्या सुम्या तुझे दर्शन या बहु पवित्र सक्रामेंता मारी बात आमकां हर एक लेगीतून दिवन आसाय त्या देखून तुका आमी आराधन करता तुका आमी स्तुती करता तुका आमी नमन करता तुका आमी होगळप दिता सुम्या जेसू क्रिस्ता तू आमचो सोडवणदार तू आमचो रक्षक तू आमचो बळवंत देव खेदवरतो देव तू आमचो सुम्या त्या देखून तुका आमी नमन करता आमी तुका आराधन करता सुम्या हर एक घडये आमच्या बगलेक रावताय आमचे जिवीत सोलोन वरताय आशीर्वाद आनी कृपे देण्यानी आमकां भरताय हर एक आमच्या कष्टा दुखांत सुखांत अनवर आनी पिडेशिडेन आमकां सांगत दिताय बरेपण दिताय आमची दुखां पुसताय सुम्या तसलो बरतो देव तू तसलो बळवंत देव सुम्या त्या देखून आमी संतोष भरीत आसा सुम्या तुका आमी नमन करता सुम्या तुका आमी आराधन करता सुम्या जेसू मोगळा जेसू या घडी हांगासर जमलेल्या या सकड भाव भयणीक तुज्या पांयांतळ समर्पण करता सुम्या या लागशिल्ल्या जाग्यार पयशिल्ल्या जाग्यार तुजेर पातयेवन तुज्या सत्तेचेर पातयेवन तुज्या मोगाचेर पातयेवन सुम्या हांगासर आयल्या या हर एका भाव भयणीक तुज्या मोगान घे तुजी काकुळतीची दिश्ट हर एका भाव भयणीचेर वच सुम्या तुज्या कृपेन नाका बस सुम्या तुज्या सत्तेन नाका बस सुम्या अभिषेक कर सुम्या अभिषेक कर सुम्या हर एक लागे आपोर सुम्या तुजी दैविक सकत तुजी गुण करची सकत हर एक लागे जिवितान वाळोवन दी सुम्या तांच्या बगलेक राव सुम्या ताचे जिवीत सोलोन वच सुम्या तूं आमचो रक्षक सुम्या तूं आमचो सोडवणदार सुम्या तूं आमचे सर्वस्व सुम्या तुका जावं मान आनी वगळा तुका जावं आराधना आनी स्तुती तुका जावं नमन आनी महिमा आतां आनी सदां सर्वदा आमेन परत आमी गावया मोगाच्या तेंच येया नमस्कार करिया आमच्या धनियाच्या धनियाक परत आमचे जिविताच्या पांयांतळ समर्पण परत एकटी आमी गावया तीच उतरां नमस्कार करिया येया नमस्कार करिया येया नमस्कार करिया गणिया कित्या तो एक
एकलोच गवळी कित्याक तो एकलोच गवळी कित्याक तो एकलोच गवळी जेसू ख्रिस्त येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया दनिया सकड आमी बसया. आमचे दोन्ही हात एक घडीभर आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया. एक घडीभर आमी दोळे धांपया. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, येद्या वर्त्या बळवंत देवा मुखार आमी बसून आसा. एक घडीभर बवर्तान त्या सुमयाक अनुभव करूंक तो आमचे थंय आसा, आमचे संगी आसा, आमचे मुखार तो आसा. सान पॅट्रीक तेंच म्हणटा, क्रिस्त तुज्या बगलेक आसा, क्रिस्त तुजे सोव्यां आसा, क्रिस्त तुज्या मुखल्यान आसा, क्रिस्त तुज्या फाटल्यान आसा, क्रिस्त तुज्या पोंदा आसा आनी क्रिस्त तुज्या वयर आसा. सगळ्यांनीतल्यांनी क्रिस्तान तुका वेडो घाला, क्रिस्तान तुका वेडो घाला. तूं शाबीत बळवंत त्या रक्षणाखाल आसाय, त्या हाताखाल तूं आसाय. क्रिस्तान तुका वेडो घाला. क्रिस्त तुज्या सगळ्यांनीतल्यांनी आसा. सगळें तुजें जिवीत चलोवन व्हरता तो तस सगळ्यांनीतल्यांनी तस आसा. एक घडीभर तुका त्या सोमयाक समर्पण कर. त्या सोमयाचो स्पर्श तुजे भितर बगूंक बाबा भयणी प्रयत्न कर. तूं त्या सोमयाच्या बळवंत हातांनी आसाय म्हणलें ह्या घडये एक घडीभर अनुभव करूंक प्रयत्न कर. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तुमची जबाब अरदान तुका सुमयांची आयसो ओर्तो दीस आमकां फावो केल्ल्या जेसू. या वर्त्या दिसा हांगासर येवन तुजे संगी थोडो वेळ करसूंचे भाग दिल्ल्या जेसू. या पवित्र उंड्यांत या सक्रामेंताद्वारे तुका अनुभव करचे, तुका पळोवचे भाग आमकां दिल्ल्या जेसू. कुडीच्या दोळ्यांनी तुका पळोवंक ना तरी भावार्थाच्या दोळ्यांनी देखचें भोगचें हें भाग तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर सगळ्या मनशाकुळाचो थारोक आनी सडवणदार जावन मनशाकुळाची सडवण करताय त्या देखून सुमयान तुजे लागीं आयिल्ल्या कोणायकी रित्या हातान तूं पाटी धाडिनाय. बगार तुज्या खाकोलतेन सक्तेन तूं भरताय त्या देखून
हांगसर येतल्या हर एकल्यागे तुजो स्पर्श दिवन तांकां मात्र न्ही तांच्या कुटुंबाक मोगाच्यांक आशिर्वादीत करच्या जेसू. मोगान भवन आनी भयणीनो, किर्तन 104 वाक्य 1-2 म्हणटा, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पर म्हज्या देवा, कितलो वर्तो तूं महिमा आनी वैभव तूं नेसलाय. वस्त्रां भाशेन प्रकाश तूं पांगरलाय. थंबा भाशेन मळाब तूं विस्तारताय. तेरगून सगळ्यांनीतल्यांनी आसो तस्सो, सगळ्यांनीतल्यांनी वैभव प्रसासो तस्सो वयर आकाशार सकयल भुमीचेर आमच्या हर एका बगलेक आसो तस्सो सोमी. तर त्या सोम्याक परत आमी आराधन करया, स्तुती करया आनी गावया एक कन्नड गीत. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಇರುವ ನೀವೇ ದೇವರು ಯೇಸು ದೇವರೇ म्हणून त्या जेजूक स्तुती करया, आराधन करया. परत आमचे जिवीत त्या सोम्याक आमी समर्पण करून त्या सोम्याची स्तुती आमी गावया. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನಮ್ಮಲ್ಲೂ ನಮ್ಮ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ. ಹಾಲೆಲೂಯ ಅಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ ಅಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ ಅಲೆಲೂಯ ನಮ್ಮ ಯೇಸು ರಾಜ. Alleluia, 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 ನಮ್ಮ ಯೇಸು ರಾಜ. आमच्या घडये हर एक घडये तो आसा मोगाच्या बाबा आनी भयणी. तुझ्या बगलेक, तुझ्या मुखल्यान, तुझ्या कुशीन, तुझ्या वयर, तुझ्या बांदा हर एक घडी आसून भद्र खोटे जावन आसो तस्सो सोमी. तर त्या सोम्याक नमान करया, त्या सोम्याक आराधन करया, त्या सोम्याची स्तुती आमी गावया. ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ಯೆಹೋವ ನಮ್ಮ ದೇವರು, ಅವರೇ ಜೀವನ ಕೋಟೆಯು, ಯಾರ ಭಯವೂ ನಮಗಿಲ್ಲ. ನಮ್ಮ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ಯೆಹೋವ ನಮ್ಮ ದೇವರು, ಅವರೇ ಜೀವನ ಕೋಟೆಯು, ಯಾರ ಭಯವೂ ನಮಗಿಲ್ಲ. ಹಾಲೆಲೂಯ ಅಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ ಅಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ ಅಲೆಲೂಯ ನಮ್ಮ ಯೇಸು ರಾಜ. ಹಾಲೆಲೂಯ ಅಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ ಅಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ ಅಲೆಲೂಯ ನಮ್ಮ ಯೇಸು ರಾಜ. हर एक आमच्या पैना वेळार, हर एक आमच्या जिविताच्या पैना वेळार आमकां सांगत दिवचो एक सुरी आमी न्ही. मोगलेक सोमी आसा, आमचे बळ, आमची सकत तो आमकां सोन घालिना. त्या देखून त्या सोमयाचे उपकारी मनान त्या सोमयाक आमी आराधन करया, त्या सोमयाची कीर्ती आमी गावया. ಎಲ್ಲ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿದರು ಯೆಹೋವನಿಸಿ ದೇವರು, ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ಸಂಗಡ ಇರುವ ರಾಜನು. ಎಲ್ಲ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿದರು ಯೆಹೋವನಿಸಿ ದೇವರು, ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ಸಂಗಡ ಇರುವ ರಾಜನು. ಹಾಲೆಲೂಯ ಅಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ ಅಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ ಅಲೆಲೂಯ ನಮ್ಮ ಯೇಸು ರಾಜ. ಹಾಲೆಲೂಯ ಅಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ ಅಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ ಅಲೆಲೂಯ ನಮ್ಮ ಯೇಸು ರಾಜ. दिसपरते आमच्या जिवितांत हर एक संगती आमकां मेळच्यो. जावं पुरो आमच्या आवय बापाय मारिपात, आमचो मोग करतल्या मारिपात, आमच्या भुरग्यां बाळा मारिपात, विविध मनशां मारिपात आमची जतन करता, आमकां सांबाळटा, आमचें जिवीत चलोवन व्हरता, आमकां बेना भिरांत ना. कित्याक आमचो देव विविध मनशां मारिपात आमच्या बगलेक आसा. तर त्या देवाक आमी आराधन करया, त्या देवाची स्तुती आमी गावया.
ಅಗತ್ಯವೆಲ್ಲ ಪೂರೈಸುವರು ಯೆಹೋವ ಈರೇ ದೇವರು. ಅವರೇ ಎಲ್ಲ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವ ನನ್ನ ಒಳ್ಳೆ ಸಹಾಯಕನು. ಅಗತ್ಯವೆಲ್ಲ ಪೂರೈಸುವರು ಯೆಹೋವ ಈರೇ ದೇವರು. ಅವರೇ ಎಲ್ಲ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವ ನನ್ನ ಒಳ್ಳೆ ಸಹಾಯಕನು. ಹಾಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ನಮ್ಮ ಯೇಸು ರಾಜ. ಹಾಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ನಮ್ಮ ಯೇಸು ರಾಜ. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ. ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ. ಹಾಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ನಮ್ಮ ಯೇಸು ರಾಜ. ಹಾಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ನಮ್ಮ ಯೇಸು ರಾಜ. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मोगान भावान आनी भयणीनो, आमच्या कुटुंबांत आमची मोगाची आसात. जावं बरो आवय बापूय, भुरगीं बाळां, जावं बरो आमची वडिलां आमच्या मोगाची आसात. आतां आमचे संगी आमच्या मोगाची आसात म्हळ्यार आमी एकसुरी न्ही. आमची मोगाची आमचो मोग करतात, आमची मोगाची आमची जतन करतात, आमकां सांबाळटात, आमचें जिवीत चलोवन व्हरतात. त्या लागून ती आमचे संगी आसतना आमकां एका तराचो संतोष, एका तराची तृप्ती, एका तराचें समाधान. आतां आमचो देव, आमचो जेजू आमच्या सांगात आसा म्हळ्यार तो आमचो मोग करता, तो आमचो मोग करता, आमची जतन करता, आमकां सांबाळटा म्हणलें हें आमी समजच जाय. आमी एकसुरी न्ही, आमचो तो मोग करता, आमच्या मोगान तो भरला. आनी त्या लागून ताच्या मोगाक गड ना थड ना, बरोवन ओमतोसो ताचो मोग जावन आसा. हर एकल्याकी आमकां वळखोनसो, आमचो हर एकल्याचो मोग करचो जेजू ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. थोडे दिसां पयलें एक जोडें म्हजे लागीं कावन्सिलिंगाक आयिल्लें आनी हो तरणाटो काजो जावन लगभग 1 वर्स जालां. ताचे जिवितांत थोड्यो संगती ताणें चिंतनांतल्यो, ताणें अपेक्षिनांतल्यो संगती ताच्या जिवितांत घडल्यो. आनी हो म्हजे कडेन उलयतना ताच्या दोळ्यांतल्यान दुखां देंवलीं आनी तो म्हणलो, फादर, म्हज्या सोमयान म्हाका राखलें, म्हज्या सोमयान म्हाका सांबाळलें. हांव ताका मस्त वेळ दिना, म्हजें थंय मागणें ना, पूण तो म्हजो मस्त मोग करता, तो म्हजो मस्त मोग करता म्हूण म्हाका भोगलें. ताणें म्हाका राखलें फादर. नाजाल्यार म्हजी परिस्थिती कितेंय जावं पावती आसलें फादर, पूण ताणें म्हाका राखलें. तो म्हजो मोग करता, तो म्हज्या सांगात आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाल भवन आनी भयणीनो, मार्काचो वांचेल अध्याय 10 थंयसर तो ग्रेस्त तरणाटो जेजू लागीं येवन म्हणालो, सासणीक जिवीत सोडूंक हांवें कितें करी जाय. आनी जेजून सांगलें, उपादेश कितें पुरो सांगलें, हे पाळ. आनी तक्षण तो म्हणालो, हे सगळे म्हज्या भुरग्यापणांत हांव पाळन आयलां, आनी कितें करी जाय. आनी तो वळ पवित्र पुस्तक म्हणटा अध्याय 10 मार्काचो वाक्य 20 आनी 1 म्हणटा, तो वळ जेजून ताचेर मोगान गेल्ली दिश्ट पाटी काडी नासतना म्हळें, तुवें करी जाय जाल्लें एक काम मात्र बाकी आसा. जेजून तो वळ ताचेर मोगान गेल्ली दिश्ट पाटी काडी नासतना. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तरी मोगान भावानी बहिणी, त्या सोमयाची मोगाची दिश्ट हर एक घडी आमचेर आसा. तूं खंय वेताय, कितें करताय आनी खंय आसाय तें ताका पडोवन वचना, पूण हर एक घडी
ताच्या मोगाची दिश्ट तुजेर आसा, कित्याक तो तुजो आनी म्हजो देव, तो तुजो आनी म्हजो मोग करचो देव म्हणलें हें आमी समजूंक जाय मोगाळ भावान आनी भयणीनो. त्या देखून जुआंव सोवांजेल अध्याय 6 वाक्य 30 आनी 8 म्हणटा, हांव सर्गींत हांव देवान आयलां, म्हजी खुशी करूंक न्ही, बगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक. हांव सर्गींत हांव देवान आयलां, म्हजी खुशी करूंक न्ही, म्हाका धाडलेल्याची खुशी. धाडलेल्याची खुशी कितें? धाडलेल्याची खुशी हर एकली ताची, हर एकल्याचो मोग करूंक, हर एकल्यागे मोगान सांबाळूंक, हर एकल्याची जतन करूंक. आनी सोमी म्हणटा तें त्या खातीर हांव आयलां, धाडलेल्याची खुशी करूंक हांव आयलां, तुमचो मोग करूंक, तुमची जतन करूंक हांव आयलां म्हणलें स्पश्ट सांगता. आनी त्या देखून जुआंव सोवाजेल अध्याय 3 वाक्य 16 कितें म्हणटा, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ओपोवन दिलो. देवाच्या मोगाचें प्रतिरूप, देवाच्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो आमचो हर एकल्याचो मोग करूंक, आमकां हर एकल्याकी जिवीत दिवंक. आनी त्या देखून जेजून म्हणा जुआंव सोवांजेल अध्याय 10 वाक्य 10 म्हणटा, हांव आयलां जिवीत दिवंक, बरोवन ओमतोच्या मापान जिवीत दिवंक. इल्लेशें न्ही, अर्दें न्ही, बरोवन ओमतोच्या मापान जिवीत दिवंक. आनी त्या देखून तो मोग करता म्हळ्यार ताचें जिवीत आमच्या सांगात वांटून घेता, ताचें जिवीत आमकां दिता आनी आमकांय ताच्या जिवितान, नव्या स्पिरितान, ताच्या मोगान आमचें सगळें जिवीत भरता. मोगाच्या भावा आनी भयणी, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून हांवें सांगलें आमी कितलीं बागी पळया मोगाच्यान. आमचो मोग करतो. आनी त्या देखून ताणें कितें म्हणलां, तुका जल्म दिल्ली आवय सांडी तरी हांव सांडचो ना. एक आवय भुरग्यांक सांडिना, सांडलें तरी हांव सांडचो ना. तें ताची बसवणी, तो ताचो गूंड मोग म्हजे आनी तुजे तें. हांव आयलां जिवीत दिवंक, बरोवन ओमतोच्या मापान जिवीत दिवंक. आनी त्या देखून हांव तुमचे सांगता आसा म्हणटा. त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो, म्हजें उणेपण, म्हजें पाताक, म्हजें कोटेपण वा म्हजी अस्कतकाय पळोवन म्हाका पयस करिना. बदलाक ती मोगाची दिश्ट म्हजेर घालता, म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत परत आनी परत अवकाश दिता. ताचे लागीं येवंक, ताच्या मोगांत रावंक, ताचो मोग साकोवंक, ताचो मोग अनुभव करूंक परत आनी परत म्हाका आनी तुका आपयता. मोगाच्या भावा आनी भयणी, त्या देखून तूं आमचो आतांचो पावसाहेब पापा फ्रांसीस तो म्हणटा, जीजस इज नॉट ऑफ 99, जीजस इज ऑफ 100. जेजू 90 आनी 90 आसो न्ही, बदलाक जेजू 100 आसो. हर एकली ताका मोगाची, जावंक पुरो तो पातकी, जावंक पुरो तो कोटो आनी कोलोय, हर एकल्याचो तो मोग करता. हर एकल्याचेर ती मोगाची दिश्ट ताची आसा आनी हर एकल्याक तो अवकाश दिता. हर एकल्याक ताच्या मोगाचे स्पर्श दिवंक, ताच्या मोगांत येवंक, तो मोग साकोवंक तो आपयता मोगाच्यान. कित्याक ताणें म्हणलें, एका इश्टा पासत जीव दिवचे प्रास व्हर तो मोग दुसरो ना. आनी तो म्हणटा, हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, साकर न्ही, हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. आनी एका इश्टा पासत आमचे खातीर ताणें जीव दिला, आमच्या मोगा खातीर ताणें जीव दिला, आमकां बाचावी दिवच्या खातीर ताणें जीव दिला. आनी ताचो मोग कितलें गे म्हणलें ताणें उगडापें केलां. मोगाच्या भावा आनी भयणी, त्या देखून एक घडी भर सगळां आमची दिश्ट ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांतल्या ह्या जेजूचेर खंचोवया मोगाच्यान. वो आमच्या जिविताचें केंद्र, वो आमचो सर्वस्व जावन आसा. हाचे भागार म्हाका आनी तुका जिवीत ना मोगाच्यान. हाचे भागार म्हाका आनी तुका जिवीत ना. जुआंव सोवांजेल अध्याय 15 दाखवाल आनी फांटे. जर तर एक फांटो दाखवालीत हांव विंगड केलो जाल्यार तो फांटो सुकता, तो फांटो मरता. आनी तो फांटो ह्या दाखवालीत वंदोन रावल्यार मात्र तांचो जीव आसा, फळ आसा. हांव आनी तूं ह्या सोमयांत एक जावन रावल्या करीत आमकां जीव ना, आमी फळ दिवंक शकना. मोगाच्या भावा आनी भयणी, ताचो मोग आमी साकोवंक जाय.
ताका आमचें जिवीत आमी समर्पण करूंक जाय. आमचें जिविताचें परिवर्तन आमकां जाय कित्याक तो म्हजो आनी तुजो इतलो आनी तितलो मोग करता मोगाचें न्हू. ते देखून एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया, आमचे दोनी हात आमचे मुखार आमी उदारे दवरया. ह्या सोमया मुखार हांव आनी तूं कितेंच न्ही मोगाच्या भावा आनी भयणी. आमी एक किरकोळ रचना, हांव आनी तूं एक किरकोळ रचना, पूण तो इतलो मोग करता. सगळें ताचें जिवीत मोगान भरलां. म्हज्या आनी तुज्या म्हज्या आनी तुज्या जिवान भरलां. हांव आनी तूं हर एकलीं ताका मोलां दीक. आमकां बगोवंक पुरो आमी ना फावो, आमी अस्कत, आमी पातकी, पूण सोमी म्हणटा हांव तुजो मोग करतां, हांव तुजो मोग करतां. आनी सोमयाच्या मोगांत कितेंच उणेंपण ना. मोगाच्या भावा आनी भयणी, एक घडी भर आमचे भितर आमी या. हांव आनी तूं कितलें अनउपकारी जाल्यार जावंक पुरो. म्हजें आनी तुजें जिवीत ताचें. जल्मल्ल्या त्या घडयेंत हांव त्या दिसांत हांव आज पर्यंत कितलो मोग वाडला, कितलें बरेंपण म्हजें आनी तुजें जिवितां वाडलां, कितलीं आशिर्वादां म्हाका आनी तुका लाभल्यांत, कितलें बरेंपण. एक न्ही दोन न्ही, कितलो मोग ताणें आमी केला. जावंक पुरो आमी अनउपकारी जाल्या, जावंक पुरो आमी तें विसराल्या, जावंक पुरो त्या सोमयातय बरें मन आमी दाखोवंक ना. ह्या घडये एक घडी त्या सोमयाचो मोग आमी साकया मोगाचें न्हू. हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन ओमतोच्या मापान. सोमी म्हणटा तो आयला जिवीत दिवंक म्हाका आनी तुका. तो ताचो मोग, तो ताचो मोग, त्या मोगान कांय उणेंपण ना. मोगाच्या भावा आनी भयणी, कितलो तो म्हजो आनी तुजो मोग करता. एक घडी भर मौनपणान त्या सोमयाचो मोग आमी अनुभव करया. त्या सोमयाचो मोग आमी अनुभव करया. त्या सोमयातय आमी उपकारी मनाची जावया मोगाच्या भावा आनी भयणी. त्या सोमयाचो मोग आमी सांगया. कितलो व्हरतो मोग तो, कितलो म्हजो आनी तुजो तो मोग करता. हर एक घडी, एक घडी तो मोग आमी साकया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाचेनो उबी आमी रावया. तर त्या जेजूचो मोग आमी साकोन, त्या जेजूचो मोग आमी नियाळ करून, त्या मोगाक आमी फाटी मोग दिवन आमी गावया गीत. जेजूचो मोग पवित्र मोग, जिनिताची जावन आसा मोग, बेतलेहान मोग, नजरेतान मोग, कुर्सार मोग, सगळ्यांनी मोग आनी सदांच बालसो तो मोग. तसो मोग मणादीक बळवंत मोग. ही बोगणां आमची गन सोमयाचो मोग साकोन हें गीत आमी गावया. Cortilento gissan comotondo. Jesus mo, povit mo, chinita chisauna sa mo. Jesus mo, Jesus mo, povit mo, chinita chisauna sa mo. Bethlehem mo, Nazaretan mo, Kursar mo,
सगळ्यांनी मोग सदांच बाळसो मोग बेतलेयान मोग नजरेतान मोग कुर्सार मोग सगळ्यांनी मोग सदांच बाळसो मोग सदांच बाळसो मोग सर्व मोगा प्रास बळवण मोग सर्व मोगा प्रास मोवाळ मोग सर्व पदवेदार काकुलदार आणि या येवकरिश्तांत वालसो तो मोग तो सोम्यासो मोग जेजूसो मोग जावन आसा मोगाच्या भावा आनी भयणी सर मोगा प्रास बळवंत मोगतासो सांगात म्हणया सर मोगा प्रास बळवंत मोगतासो सर मोगा प्रास मोवाळ मोगतासो सर मोगा प्रास मोवाळ मोगतासो सर पदवेदार सर काकुलदार सर पदवेदार सर काकुलदार येवकरिस्तान मेळसो सोम्यासो मोग येवकरिस्तान मेळसो सोम्यासो मोग जेजूसो मोग पवित्र मोग जिनिताची सावण आसा मोग जेजूसो मोग पवित्र मोग जिनिताची सावण आसा मोग पर्वता प्रास सडवूस मोगतासो सागोरा प्रास सड गुंड मोगतासो बिनमोतीसो बोक्सानेसो आणि हरी एका कुमसराच्या साक्रामेंटा मारी बात आमचे थंय वालसो आमकां बक्षुसो आमकां नितळ करसो मोगान पटलोवन दरसो मोग तो सोम्यासो जेजूसो मोग तो पर्वता प्रा सडवूस मोगतासो पर्वता प्रा सडवूस मोगतासो सागोरा प्रा सडगुंड मोगतासो सागोरा प्रा सडगुंड मोगतासो बिरमोतीसो बोक्साण्यासो बिरमोतीसो बोक्साण्यासो कुंसारंतो मेळसो सोम्यासो मोग कुंसारिंतो मेळसो सोम्यासो मोग जेजूसो मोग पवित्र मोग जिनिताची सावण आसा मोग जेजूसो मोग पवित्र मोग जिनिताची सावण आसा मोग आमकां संवसारान मेळसो स्वार्थी मोग पूण जेजूसो मोग नितळ निर्मळ शाश्वत मोग ताचो त्याग साक्रिफिसाचो मोग तो काजरी जिवितांत कुटुंब जिवितांत आदर्श तो जिविताक त्या सोम्यासो मोग सोम्यान ताचें जिवीत आमचे खातीर मोडलो मोग आमचें जिवीत एकामेका खातीर मोडूंक प्रेरण दिवचो तो सोम्यासो मोग तो जेजूसो मोग तसो मोग व्हरतो मोग जावन आसा सर मोगा प्रास नितळ मोगतासो सर मोगा प्रास नितळ मोगतासो सर मोगा प्रास शाश्वत मोगतासो सर मोगा प्रास शाश्वत मोगतासो सर्व त्यागसो तो जीव दिवसो सर्व त्यागसो
तो जीव दिवसो लग्ना बेसाक आदर्श सोम्या सोमो लग्ना बेसाक आदर्श सोम्या सोमो जेसू सोमो पोवीत मो जिनिताची सावना समो जेसू सोमो पोवीत मो जिनिताची सावना समो एतेयान मो नजरेतान मो कुर्सार मो सगळ्यांनी मोग सदांस पालसो मो बेतयान मो नजरेतान मो कुर्सार मो सगळ्यांनी मोग सदांस पालसो मो सदांस पालसो मो Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सुमयांचे सो तुझो मोग आमच्या हर एक लागता तुझ्या मोगाक तडना गडना अपूर्व सो मोग सुमया तू आमकां दिताय या मोगा खातीर आमी तुका गायता तुका आमी नमान करता तुका आमी अरदान करता तुका आमी स्तुती करता सुमया आमचे हर एकल्याची काळजां माना त्या मोगान भर सुमया त्या मोगाच्या सत्तेन भर सुमया त्या मोगाच्या स्पर्शान भर सुमया आमची काळजां तुझ्या काळजा सारकी खालती बोळी कर सुमया त्या मोगान आमची काळजां पेटय सुमया त्या मोगान भरून आमी वसो आमकां कृपा दी सुमया तो मोग हेरांक वांटूंक आमकां कृपा दी सुमया तुका जावं आराधन तुका जावं नमान तुका जावं स्तुती सुमया हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 बशी आमी मोगाल भवन आनी भयणीनो जर सोमयाचो मोग इतलो जाल्यार तेतून किर्तन 130:9 वाक्य एकतावन म्हणटा की सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उरतां तें तूं जाणाय पयस तावन म्हजी चिंतनां तुका कळीत आसात हांव चलतां की आड पडटां तें तूं पळयताय सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुका कळीत आसात म्हजे जिबेर उतार आजून नान तरी तूं सर्वेस्परा तें सारकें जाणाय फाटल्यान आनी मुखल्यान तूं म्हाका वेडो घालताय तुजो हात तुवें म्हजेर दवरलाय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. मोग म्हळ्यार तो मोगाचें न्हू मोग म्हळ्यार तो हर एक घडये तुका वेडो घालनासा केन्ना तूं बसताय केन्ना तूं उरताय कितें करताय खंय वेताय आनी म्हणटा तुजे जिबेर उतार येवच्या पयलें तें उतार ताका कळीत आसा तूं कितें उलोवंक वेताय तें ताका कळीत आसा तूं कितें करूंक वेताय तें ताका कळीत आसा हर एक संगती ताका कळीत आसात आमच्या सगळ्या फाटल्या जिविताचेर आमी नदर घाली जाल्यार तर कितलीं वर्सां थावन ताची नदर आमचेर आसा कितलो वेळो ताणें आमकां घाला जर आज ह्या पवित्र ताळाक आयल्या ह्या पवित्र जाग्यार आमी बसून आसा जाल्यार तें ताचे वरवीं ताच्या सक्तीन कृपेन विविध बरोवपी म्हणटात मनशाचें जिवीत उदकांतल्या बुळबुळ्या बरी आत्तां बुळबुळो येता एका घडयेन पटोवन वेता आनी थोडे म्हणटात तें फुला भशेन आज आसा फाल्यां बावता आमचें जिवीत कितलें अस्कत कितलें तें किरकोळ पूण जाल्यार तें मोलादीक केलां तें पवित्र केलां ताणें मोगाचें न्हू जर तरी हें जिवीत आजून आसा जाल्यार ताच्या कृपे वरवीं ताच्या सक्ते वरवीं आनी तो म्हाका आनी तुमकां हर एकल्याक विश्वासी देव मोग करता म्हळ्यार मोग करतात साणिना म्हळ्यार साणिनांत हर एक घडी आमच्या बगलेक आसा म्हळ्यार आसा त्या मोगान कांय उणें ना
त्या मोगान कांय उणें जायना आनी आमकां हर एक घडी बरें करतेत तसा बरें करंत वेता. थोडे दिसा पयलें एक प्रायवंत स्त्री तिचो दादलो तरणाटपणांत भुरग्याक दुसऱ्या भुरग्याक गर्भेस्त आसतना तो तरणाटपणांत दादलो सरोरलो आनी त्या उपरांत जायते कश्ट आटविटे तिणें भोगल्यात. ह्या भुरग्याक जल्म दिवन ह्या भुरग्यांक तेगा भुरगीं आसात, ह्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करूंक परगांवांत गेली, थंय वावुरली आनी आतां मस्त विविध तरेचे पिडा आसात. आतां टेन्शन. हांव तिचे कडेन उलयतना सांगलें, एक उडास दवर, तुज्या जिवितांत जायतें घडलां, जायते कश्ट आयल्यात, जायतें दूख तुका मेळ्ळां, पूण ह्या सगळ्या मरीपा तुका एकलीसांव मेळ्ळां. ह्या सगळ्या मरीपा तुका एकलीसांव मेळ्ळां. तुजें जिवीत आनीक घट करूंक तुका बळ मेळ्ळां. तुजें जिवीत आनीक जिये जंय म्हणलें एक धैर्य मेळ्ळां. आनी हें सोमयान केलां. आनी ह्या कश्टा वेळार तूं एकली न्ही, तूं एकसुरीनातली. जेजू आसलो, त्या जेजून तुका सांबाळ्ळां, तुका बळ दिलां, तुका धैर्य दिलां. जावंक बरो तुवें चिंत नासलें तुज्या जिवितान घडलां आनी जायतें बरेंपण मेळ्ळां. आनी त्या मरीपात जायतें जिविताक तूं शिकलें. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितान कश्ट आसले जावंक पुरो, आमच्या जिवितान समस्या आयल्या जावंक पुरो, आमच्या जिवितान पिडा शिडा आयल्या जावंक पुरो, आमच्या जिवितान कश्टा वयर कश्ट अनुवरां उदेल्यान जावंक पुरो, पूण ह्या सगळ्यांत आमी एकलीसांव शिकल्या. ह्या सगळ्यांत हांव आमी बरेंपण जोडलां आनी आमचें जिवीत आमी बांदून हाडूंक, आमच्या पांयाचेर तीर सांबाळूंक रावप आमी शिकल्या. आनी तें बळ ताणें आमकां दिलां. ताणें आमकां सांडूना, आमकां कितलो सांगात तो दिला. पवित्र पुस्तकांत लुकाचो वांचेल अध्याय 20 आनी 4 वाक्या 13 तावन आमी वाचलें जाल्यार एम्माउसाच्या वाटेचें तें पैन दोग सीस जेजूच्या मरणा उपरांत कंगाल जाल्ले, देदेस्पर जाले आनी ना मूग जाले म्हणून चिंतून फाटी वेचे. आनी त्या घडये वत जेजू तांकां सांगात दिता. तांचे थंय नवो बरवसो, नवें धैर्य, नवो स्पिरीट उपजाशें तांकां करता. आनी थंय त्या घरा भितर ताची वळख दिता. आनी आपुणूच तुमच्या सांगाता समकाल्लो, आपुणूच तुमच्या सांगाता आसुरलो आनी तसो आपूण केन्ना तांकां तें भोगलें. आमच्या सगळ्या पैनार आसलो तो, आमच्या सगळ्या पैनार सांगात दिल्लो तो, आमचे आटे विटे आयकल्लो तो. ते गेल्ले फाटी आयले, जेरुजलेमाक धांवले आनी त्या उपरांत तांचें मिसांव केलें. जेजू खातीर जियेले, जेजू खातीर मेले. त्या उपरांत मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमचो देव इम्मानुएल, आमचो देव आमच्या सांगात आसा. आमच्या ह्या पैना वेळार, जिविताच्या पैना वेळार हर एक घडी आमकां सांगात दिता, आमकां बळ दिता. त्या देखून तूं जेरामाया प्रवादी म्हणटा अध्याय 10 वाक्य 10, सर्वेस्पर खरो देव, तो जिवंत देव आनी सस्नीक राय, तो देव, हो खरो देव, जिवंत देव आनी सस्नीक देव आमकां सांगात दिवचो, आमच्या सांगाता रावचो देव. आमकां हर एक लागीं पळोवचो, आमकां हर एक लागीं बरें करचो. एक घडी आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालया. कितलें बरेंपण ताणें करूं ना. जावंक पुरो थोडे फुडें आमी कश्ट म्हण बोबो मारूंक पुरो. कित्याक म्हळ्यार कश्ट येताना सोसूंक गेल्ले कश्ट, पिडा शिडा येताना सोसूंक वा स्विकार करूंक गेल्ले कश्टांचे. पूण पिडा कश्ट इल्लेशे, पूण ताचे की चड कितलें बरेंपण ताचें जावन जालां, कितलें बरेंपण ताणें आमकां केलां. हर एक घडी आमच्या सांगाता रावन आमकां सांबाळून नांगी. त्या देखून मोगाचें न्हू, परत एक घडी दोळे आमी धांपया, एक घडी आमी मौन जावया, उपकारी मनाचे आमी जावया. आमच्या काळजान तावन ते जेजूक आमी म्हणया, थँक्यू जीजस. अर्गान तुका सोमया, होगळाप तुका सोमया म्हूण आमच्या काळजान तावन म्हणया. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, तूं बसताय, तूं उरताय, तूं चलताय, तूं न्हिदताय, तूं उलयताय, तूं कितें करताय, हर एक जण आसा. म्हाका आनी तुका कांय करना ना, म्हाका आनी तुका कांय करना. कित्याक तो आसा, तो आसा. कितलें बरेंपण केलां. म्हजी मेटां हर एका मेटांक म्हणल्या बरी ताणें आमकां राखलां, सांबाळलां. एक घडी ताचे ती उपकारी मन दाखोवया.
म्हज्या आनी तुज्या काळजांत हांव थँक्यू जीसस, थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू, थँक्यू फॉर ऑल युअर ब्लेसिंग्स, थँक्यू फॉर ऑल दॅट वंडरफूल थिंग्स दॅट यू हॅव डन इन माय लायफ. आमच्या जिवितांत ताणें केल्ल्या त्या आश्चर्यां खातीर, अद्भुतां खातीर, महान कार्यां खातीर त्या सोमयाक एक घडी आमी अर्गां दिवया, तसो उपकार आमी आठवया मोगाच्या भावा आनी भयणी. त्या कश्टा वेळार ताणें सांगात दिला, ते पिडेशिडे वेळार बोळ दिला, त्या सोलवणी वेळार पडल्या वेळार उठोवंक हात दिला, बुरच्या वेळार म्हाका सांबाळला, म्हज्या बगलेक तो रावला, म्हजें जिवीत चलोवन व्हेलां. कितलें बरेंपण म्हाका तुका केलां. एक घडी उपकारी मनाची जावया, ताका अर्गां दिवया, तसो उपकार आमी आठवया. मोगाच्या भावा आनी भयणी, म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत इतलें बरें करच्या, बरें केल्ल्या त्या सोमयाक म्हणया, ह्या कुडींत जीव आसता पर्यंत, ह्या कुडींत जीव आसता पर्यंत म्हजी पातयेनी, म्हजो भावार्थ, म्हजो बरवसो तुजेर. हर एक घडी म्हजी जिवीत तुका हांव समर्पण करतां. हर एक घडी हांव तुका आराधन स्तुती करतां. आनी तुवें म्हज्या जिवितांत केल्लें तें बरेंपण केन्नाय विसरचो ना. त्या सोमयाक बसोवन गन आमचे जिवीत ताका समर्पण करून आमी गावया गीत. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 येसुविगे. म्हणजे सगळें जिवीत तुका सोमया समर्पण करता. जिविताच्या निमाणे घडयेपर्यंत तुझे नांव कान हांव जियेता. तुजी स्तुती गावन हांव जियेता. तुजी महिमा परगट करून हांव जियेता म्हूण सोमयाक बसोवन गन आमचे जिविताका समर्पण करून हें गीत आमी गावया. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ येसुविगे. आराधने आराधने येसुविगे. आराधने आराधने येसुविगे. आराधने आराधने येसुविगे. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत कितले उपकार ताणें केल्यात. वो जीव, ह्या जिवंताचो श्वास हे सोमयाचे मोगाच्या भावा आनी भयणी तुज्या जिविता खातीर सारकेचें ताच्यात सारकेचें स्वरुपाचें तुका ताका आनी म्हाका, तुका आनी म्हाका ताणें रचलां.
आमी कितली मोलादीक त्या सुमयाक आमी जिवीत समर्पण करुया. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ ಏಸಯ್ಯ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಮ್ಮ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ह्या कुडींत बॉल नासलेल्या वेळार हांव चलवता, हांव पडटा, म्हजें जिवीत मुक्त जालें म्हणली भोगना आमचे भितर उदेल्ल्या वेळार आमची सकत आमचे बॉळ जावन आमच्या बगलेक रावलेलो सुमी मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमचे बॉळ, आमची सकत, आमचे सर्वस्व हो तूं सुमी. त्या सुमयाक आमी आराधन करया, त्या सुमयाक आमचें जिवीत समर्पण करया आनी त्या सुमयाक आमी गावया. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ ಏಸಯ್ಯ. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಮ್ಮ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. जिवितान गेल्ल्या सगळ्या बऱ्यापणा खातीर हे सकट भाव भयणी संगी तुका हांव आराधन करता, तुका नामान करता, तुका अर्घ वगळाप दिता. सुमया तूं बरो देव, बरें करचो देव, आमकां हर एकल्या की बरें केलां, बरें करनंत आसाय सुमया. त्या देखून तुका अर्घ दिता, तुका वगळाप दिता, तुका थँक्यू म्हणटा जेजू. थँक्यू जीसस, थँक्यू जीसस, थँक्यू जीसस. Thank you, thank you, thank you, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळ्या एक घडीभर आमी उबे रावया. देवाची उतार आमी आयकुया. आमची काळज जमना ह्या देवाच्या उतराक आमी उक्ती करया.
हे देवाचे उतार आयकूंक आमकांच एक घडी आमी तयारी करया. देवाचे उतार आमचे भितर आमच्या काळजांत ते रंबोवंक आनी ह्या देवाच्या उतरार आयकतना नियाळ करतना ह्या देवाच्या उतरां मारिपात अजापां अद्भुतां करता. तेंचो उतार सोमी आमचे मुखार आसा, तसो आमचे लागीं ह्या घडये उलयता. तर आमच्या काळजांतावन ते जेजूक आमी सांगया, उलय सोम्या, उलय, आयकता तुजो साकर. उलय सोम्या, उलय, आयकता तुजो साकर. आमची काळजां मना ते जेजूक आमी भेटोवन दिवया. तो उलयता तें आयकूंक, तें नियाळ करूंक आमचें तन मन धन सगळें आमचें जिवीत त्या सोम्याच्या पांयार समर्पण करया. माते वाचोवांचेल अध्याय 6 वाक्या 25 देखून हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखा व्हरतो हुस्को तुमकां नाका. खाना प्रास जीव व्हरतो आनी न्हेसना प्रास कूड व्हरती न्ही. पळया, अंतरळाची सुकणीं ती ओंपिनात, लुविनात वा तुंप्यांनी पुंजायनात, तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचे प्रास कितल्याकी उत्तीम न्ही. तुमचे मदें कोण चिंता करन आपलें आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडोंक सकात. आनी न्हेसना विशांत तुमी कित्याक खंत करची. शेतांतली ती काट फुलां कशी वाडटात तें पळया. ती गोळानात वा वळिनात, तरी पूण हांव तुमकां सांगतां, सालमांवर आयले गो न्हू आपल्या सगळ्या वैभवांत तांतल्या एक फुला सारको न्हेसलेलो ना. आज आसा फाल्यां रान्नींत लासतात त्या शेतांतलें तण सयत जर देव हे परी न्हेसयता, तर कितल्या वर्त्या तरान तुमकां तो न्हेसोवचो ना. उण्या बावार्थाच्या न्हू. देखून कितें खावचें आनी कितें पियेवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी खंत करिनाकात. हें सगळें सोदचें आन बावार्थ्यांनी. ह्या सर्वाची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गीक आसलेलो तुमचो बाप जाणा. देखून सदां तुमी पयिल्लें देवाचें राज आनी ताची खुशी, आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. फाल्यांचें चिंतून खंत करिनाकात. फाल्यांची खंत फाल्यांक, आईची खंत आजीक पुरो. फाल्यांचें चिंतून खंत करिनाकास. फाल्यांची खंत फाल्यांक, आईची खंत आजीक पुरो. देवाची उतार ही वाकांनी तुका क्रिस्ता. बसया. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, देवाचें उतार आमी आयकलें. ह्या देवाच्या उतराचेर नदर घालतना आमच्याच जिविताचेर, संवसारी जिविताचेर आमी नदर घालतना आयचो संवसार एका लेखान पंथावन असो चॅलेंजींग वर्ल्ड असल्या संवसारान आमी जिवन आसा. एका लेखान हर एक दीस मोतीक टेन्शन, इराराय, बेजाराय. थोडे वटी काम ना जावंक बरो सारकें, थोडे वटी समाज जेवंक ना जावंक बरो दुर्बळकाय, थोडे वटी आमच्या कुडीक पांगरूंक वा न्हेसोंक सारकें आमचे लागीं ना जावंक बरो, आनी कितें आमच्या दिसपट्या जिवितांत आमचे लागीं ना जावंक बरो. कुटुंबांत समाधान ना, आर्थीक अडचणी कुटुंबांत, भुरग्यांचे समस्ये आनी जायते जायते एका विशीं दादल्याची इराराय, एके स्त्री अशें मतीक सदांय हर एक इराराय इराराय इराराय, एका लेखाचें टेन्शन, एका लेखाचें बेजाराय. आनी प्रत्येक जण ह्या कोरोना पिड्या वेळार, ह्या लॉकडावना वेळार मस्त आमच्या भाव भयणींनी कामां लॉकडावन घालून गेल्यांत, सारकीं काम ना, सांबाळ ना, आनी हाका लागून ही मस्त टेन्शन, मस्त इराराय आसा. एका लेखान खंत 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 आमचें जिवीत बेजारायन भरलां.
ऐसो वांजेल नियाळ करतना थोडे तेंपा पयलें एका पाद्र्यापान सांगलें एक गडीत म्हाका आयकल्लो उडास आयलें. एक सोबीत कुटाम दादलो स्त्री आनी पूत एकलोच पूत मोगान वागयल्लें. ताका कितें जाय तें सगळें दिल्लें आनी ह्या पुताक इतली भद्रती इतली जतन ताका दिल्ली. आनी एक दीस ह्या पुतान एका कामा खातीर फाल्यां गांवाक वचोंक आसलें. ट्रेनाचेर पैन करून वचोंक आसलें. तरणाट्याक एका तराची भिरांत येदोळ म्हणसर आवय बापायक सोडून वचोना. एक सुरी सुवात एक वसा जाय एकल्यान पैन गरजे कशें वेचें कितें करचें म्हणलें ताका भिरांत. हांगा आवय बापायक येदोळ म्हणसर पूत एकलोच वचोना. पुताक कशें एकल्याक सोडचें थंय कितें कशें कालें करना तांकां भिरांत तांकां कंत. आनी तो दीस उदेलो आनी त्या दिसा ही आवय बापाय पुताक सोडूंक रेल्वे स्टेशनाक येतात. त्या कंपार्टमेंटात भितर वेतात बसता पूत बसता पुता सांगता थोडो वेळ बसतात आनी पुता कडेन उलोवन धैर्य दितात आनी पुताच्या बॉल्सांत एक चीट दवरता. तो बापूय वा आवय एक चीट दवरता आनी म्हणटा पुता बेन दिसतना खाऊ जेनी बघताना कोणून तूं ना म्हूण बघताना जर तर असली बघना ह्या पैना वेळार आयली जाल्यार त्या बॉल्सांतली चीट काड आनी उक्ती करून पळय. ते म्हणसर काडनाका. जर तर तुका एक सोरकून बघता बेबिरात बघता कोणूच ना म्हूण बघता त्या घडी ती चीट काड आनी वास म्हूण सांग. आनी रैल वा ट्रेन सुटोंक जालें आवय बापाय थंय जावन उठोवन वेतात आनी ट्रेन सुटलें मुखार वचूंक लागलें. ट्रेन मुखार धांवता धांवताना काळोखांतल्यान गुड्या दोंगरांतल्यान ट्रेन वेता आसतना आनी जायते बोवारे ताच्या बसून आसले वळख नासले. एका तरेची खावचे न्ही एका तरेचें भिरांत एका तरेचें देदेस्परपण तो बगता आसतना ताच्या बॉल्सांत घाल्ली ती चीट ती उतरां उडासाक येता ताका आनी तक्षणा चीट काडटा आनी वाचता आनी ह्या चिटीचेर बरोवन आसलें इतलेंत पुता भिये नाका आमी तुजे सांगाता आसांव. तूं एक सोरोनय येत्त ट्रेनार आनी एका कंपार्टमेंटान आमी आसांव. तुजे सांगाता पैन करना आसांव भिये नाका धैर्य घे आमी तुजे सांगाता आसांव. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो एक सोबीत घडीत त्या आवय बापायक पुताक सोडूंक मन नासलें आनी त्या लागून तांणी टिकेट काडून आनी एका कंपार्टमेंटान चेरक्यान येयलें वाडा जाय धैर्य जाय ताका बॉल मेळो जाय म्हणल्या खातीर तांणी अशें केल्लें. आनी तो चेरक्याक ती चीट करतना म्हजी पप्पा मम्मी येत्त ट्रेनार आसात म्हजे सांगात आसात ताका एका तरेचें धैर्य भोगलें. आमचें जिवीत म्हणलें ट्रेन मुखार वेता आसतना आमी एक सुरी न्ही तो आसा त्यात ट्रेनार तोय पैन करता आमकां एकल्या बसून सोडूना. तो म्हणटा हांव आसा संवसाराच्या आखेर पर्यंत तुमच्या सांगात आसा भिये नाकात हांव आसा संवसाराच्या आखेर पर्यंत. आनी त्या देखून आयच्या वाचपांत आमी आयकलें वासाप जेजू म्हणटा पळया ती अंतराळाची सुकणी ओंपिनात लुविनात तरी तांकां सर्गी स्वभाव पशिनांगी. तांचें म्हणलें कांय ना तांचें म्हणलें दास्तान गेल्लें कांय ना तांचें म्हणलें पुंजायल्लें कांय ना. तांकां सर्गी सोंपाक बसता जाल्यार तुमकां आपल्या सरक्याची सुरुपायची रचलेल्यांक पशिना सोन घालता. आनी जेजू मुंदारसो म्हणटा पळया त्या शेतांतलें काट पळो बरें न्ही कशी गेल्लें न्ही काट पळो. आनी जेजू म्हणटा साल्मांव राय आमी चरित्र वाचल्या जाल्यार साल्मांव राय बुदवंत राय नवार्दीक राय आनी ती राणी अर्धो संवसार पयन करून ह्या साल्मांवची जाणती गाय ताची ग्रेस्त गाय पळोवंक आयिल्ली. आनी जेजू आयच्या वांजेलान म्हणटा साल्मांव राय येदो व्हडलो राय तो राय समेत ह्या काट फुला सरको नेसलोलो ना. हें काट फूल तर कितलें मोलादीक पळया. येदो व्हडलो राय ह्या काट फुला तितलो नेसलोलो ना वा तितलो सोबीत नेसलोलो ना म्हणटा. आनी तें तण आमी पळयता कितलें तण आसा कितलें सोबीत पांचवे रितीन दिसता व्हडलें व्हडलें तण कितलें सोंपता. तें आज आसा फाल्यां सुकता
फाल्यां रान्नीक उजो जावन येचें. जर तर फाल्यां उलपोवचें, फाल्यां रान्नीकेचें तें थन देवान इतले पांचवे रितीन सोबयलां जाल्यार ताच्या वर्ते रितीन तुका नेटोवनांगी. आमी मस्तपटी हें चिंतूंक चलो वता. आमी कश्ट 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 पिडा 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 समस्या समस्या ಎಂತ काणून बसता शिवाय आमचें जिवीत कितलें बरें, आमचें जिवीत कितलें मोलादीक, आमकां रसलोलो देव पोसता हें मस्तपटी आमी विसराता. त्या देखून आयचो वांजेल निमाणें वाक्य कितें म्हणटा, पयलें सोदा ताका, पयलो जागो ताका दिया, तो वळो तुमकां कितें जाय तें सगळें तो दितलो. आयच्या वांजेलाचीं तो उतरां म्हजी न्ही ती. त्या देखून आयचो वांजेल म्हणटा पयलें सोदा देवाचें राज आनी ताची खुशी, आनी ह्यो सर वस्तू तो तुमकां दितलो. खंयच्यो सर वस्तू? जेवचें, खावचें, न्हेसचें, पांगोरचें, कुडीक कितें गरज आसा पळय हें सगळें तो दिता. ताका जागो दिया, ताचेर पातयेनी दवरा, ताचेर विश्वास दवरा. आनी त्या देखून म्हणजे फाल्यांची गंध फाल्यांक, आयची गंध बरो, तो आसा फाल्यां सोडून घालना. आमचें जिवीत तर कितलें मोलादीक, कितलें सोबीत तरान ताणें नेटयलां मोगाचें न्हू. त्या देखून आमोस प्रवादिनी अध्याय 5 वाक्य 6 म्हणटा, सर्वेस्वराक सोदा आनी तुमी जियेतेल्यात. सर्वेस्वराक सोदा तुमी जियेतेल्यात. कित्याक ताणें इतल्या मोलादीक तरान तुका रचलां, नेटयलां, सोबयलां. ताणें, तुवें न्ही, तुवें जिवीत विसारना इल्लोय न्ही, विसारना इल्लें न्ही, ताणें दिल्लें. ही आवय बापाय, ती आवय बापाय तुवें विसारलें न्ही, ताणें दिल्लें. ताणें दोगांक तांकां सांगात हाडून लग्न बेसांत एकवटायलें आनी तांचो सोपळ जावन हांव आनी तूं जल्माल्ल्या. ताणें केल्लें तें, आमी न्ही. त्या आवय बापायक आमी जल्माचें म्हूण आमी आशेवना. ताणें तांच्या मुखांतर आमकां ह्या संवसाराक हाडलें. आमचें जिवीत सगळें ताचें, आमचें न्ही. त्या देखून पयलें सोदा ताका, पयलो जागो ताका दिया, ताचेर पातयेनी विश्वास दवरा, तोवर तुमी जियेतेल्यात. म्हज्या मोगाचीं उतरां इसाया प्रवादी अध्याय 41 वाक्य 10 तावन 13. त्या देखून कितें म्हणटा पवित्र पुस्तक इसाया प्रवादी, भिये नाका कित्याक हांव तुजें सोवें आसा, घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुका घटाय दितां, म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. पळय, तुजे रागान पेटले सगळे लजेक पडटले आनी आत्मान भोगतले. तुजे कडेन लढाई करतल्या मनशांचो नाश जातलो आनी ते नापायी जातले. तुजे विरोध रावलेल्यांक तूं सोशी जाल्यार ते तुका मेळचे नात. तुजे कडेन झुजतात ते नाश जातले. कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरतां. हांव तुका सांगता, भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. मोगाच्या भावा आनी भयणी, त्या देखून वो बळवंत देव आमकां लेखा व्हरता हुस्को. कित्याक ताचेर पातयेवया, ताचेर विश्वास दवरल्यार आमचें जिवीत चलोवन व्हरची. बळादीक सकत, बळवंत सकत आमचे मुखार आसा. त्या देखून मातेवाच्या वांजेलांत ताणें म्हणलें अध्याय 10 वाक्य 20 आनी 8 कितें म्हणटा, कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाकात. कुडीचो जीव काडटल्यार भिये नाकात. कित्याक आत्म्याचो जीव काडूंक ते शकचे नात. बगार कूड आनी आत्मो दोनी एम कोणान घालून नाश करतल्याक भिया. कोण? वो कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाकात. कूड आनी आत्मो मेल्या उपरांत एम कोणा करून नाश करूंक शकचे ताका भिया, म्हणजे देवाक भियेया. त्या देखून ताका तुमचें जिवीत समर्पण करता म्हण. तर मुखाचे न्हू एक घडी आमी सगळ्यां दोळे धांबिया. एक घडी आमी दोळे धांबिया. आमचे दोनी हात परत आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया. आमचे भितरच आमी बगया मोगाचे न्हू. सांग तुकात, तुजें नांव घालून तुका सांग, यू आर प्रेशियस, यू आर प्रेशियस. तूं मोलादीक, तूं पवित्र. तुकात सांग, भिये नाका. कश्ट आसूंक बरो, पिडा शिडा आसूंक बरो, समस्या आसूंक बरो, भावा भयणी सुमी म्हणटा भिये नाका, घाबर नाका. हांव तुजो देव, हांव बळवंत देव. त्या देखून तूं सांग तुकात. त्या देखून तुका सांग, तूं मोलादीक, तूं पवित्र. सुमी म्हणटा, तेंच म्हणटा मोगाच्या भावा आनी भयणी, संपूर्ण तरान ताका समर्पण कर. त्या सुमयाचेर पातयेन दवरया. फाल्यांची गंध फाल्यांक बरो, आयची गंध आयची. रसुल्लो देव पोसता, सांडून घालिना बिलकुल.
आमचे जिवीत चलोवन व्हरता तो. तेदून ताचेर पातयेवया, ताचेर विश्वास दवरया. आज हांगासर आमी आयल्या, जावंक बरो टेन्शन आसा, वरीस आसा, पिडा आसा, समस्या आसा. आज ह्या सक्रामेंतांत हांव न्हू जेजू एकत्त म्हणटा, भिये नाका म्हज्या बाळा, भिये नाका म्हज्या बाळा. ह्या पवित्र तेंपलांत आसाय, तूं म्हज्या पांयान तळा. हांगा मात्र न्ही, हर एका घडये, हर एका दिसा तूं म्हज्या पांयान तळा आसाय. त्या देखून मुखार वच, मुखार वच, म्हजो धर्न हात. हांव तुका सांगात दितां, हांव तुका सांगात दितां, भिये नाका, भिये नाका म्हज्या बाळा, भिये नाका. आसाय तूं म्हज्या पांयान तळा. हांव आसां तुज्या सांगाता, भिये नाका, भिये नाका बाळा. हांव आसां तुज्या सांगाता. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमचे काळीज उक्तें करया ताका. आमची दूख बेजाराय, आमचे रडणे समस्ये सगळे आमी ताचे कडेन उक्ते करया मोगाचे न्हू. pour out your life, pour out your problems, pour out your tension into the hands of the Lord. The Lord is with you. He says to you, fear not, for I am with you. Fear not, for I am with you. I will hold your right hand. I will lead you. I will guide you. I will protect you. I am with you. I will not abandon you. I will be with you. I will lead you. Trust me. Trust me. I am there for you. I am there for you. सुमी म्हणता, भिये नाका, भिये नाका म्हज्या बाळा. आसाय तूं म्हज्या पांयान तळा. तर हें गीत आमचो भाऊ, आमची भयणी आमचे खातीर गायत आसतना ही उतरां आमची गन घेवया मोगाचे न्हू. सुमी तुजें आनी म्हजें हर एकल्याचें नांव कान आपयता म्हूण बगया. तुजें आनी म्हजें नांव कान, हर एकल्याचें नांव कान आपयता आनी म्हणटा, भिये नाका, भिये नाका म्हज्या बाळा. आसाय तूं म्हज्या पांयान तळा. आसाय तूं म्हज्या पांयान तळा. भिये नाका. हांव आसां, हांव आसां. मुखार सर, मुखार सर, धैर्यान, बावरतान मुखार सर, फातयेनीन मुखार सर. भावा भयणी, भिये नाका. हांव आसां. हांव तुका सांगात दितां, केदींत तुका साणिना. भिये नाका. धैर्य घे. आमचें जिवीत सगळें ताका उक्तें करया. आमचें सगळें जिवीत ताका उक्तें करया. आमचें सुख संतोष, आमची खंत बेजाराय, आमचे समस्ये, आमचे पडणे, आमच्या कुटुंबाचे कश्ट दुख सगळें ताका उक्तें करया. ताच्या पांयान तळा आमी समर्पण करया मोगाच्या भावा आनी भयणी. पातयेनीन, अर्ध्या कुऱ्या पातयेनीन, संपूर्ण पातयेनीन, संपूर्ण विश्वासान आमच्या देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना. नथिंग इज इम्पॉसिबल टू आवर गॉड. ही इज ए पावरफुल गॉड. He is a powerful God we have with us. So trust in the Lord. Surrender yourself. Open up yourself. Open up yourself. And he says, भिये नाका. Fear not, for I am with you. भिये नाका म्हज्या बाळा. तर ही उतरां आमची गन घेवया. आमचे जिवीत सुमयाक समर्पण करया मोगाचें न्हू. भिये नाका म्हज्या बाळा. आसाय तूं म्हज्या पांया तळा. भिये नाका म्हज्या बाळा. आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. मुखार तूं सर, धरून म्हजो हात. दिता तुका म्हजो सांगात. मुखार तूं सर, धरून म्हजो हात. दिता तुका म्हजो सांगात. भिये नाका म्हज्या बाळा. आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. मोगाच्या भावा आनी भयणी, तुज्या दिसपट्ट्या जिवितांत तुका बेंदिसतना, खंत इराराई भोगतना, कोणून तूं ना एकसूरपण भोगतना, कोणून तूं म्हज्या बगलेक ना हर एकल्यानी सोडलां, सांडलां म्हाका म्हणली भोगना येताना जेजू म्हणटा, हांव सांडिना, हांव सांडिना. जंग दिली आवय तुका सांडीत तरी हांव तुका सांडिना. तूं म्हजो, तूं म्हजें, तूं म्हाका मोलादीक, तूं म्हाका पवित्र,
सोमी म्हणता मोगाच्या बाबा आणि बहिणी. तुका दिसतना कोण तुका भोगतना तुका दिसतना कोण तुका भोगतना एक सुरो आसन कोणूच नसताना सर्वांनी सांडून उदासताना केदीस सनसोना केदीस सनसोना बियेनाका मोच्या बळा आसाय तू मोच्या पायांगळा येनाका मोच्या बाळा आसाय तू मोच्या पायांगळा. पिडा तुका दसताना मोगाच्या बाबा बहिणी वैजांचो वैज आंगा आसा. कष्ट तुझ्या जिवितांत दसताना कष्ट अनुभव केल्लो आंगा आसा. निराश तुझ्या जिवितांत येताना बरवसो सांचे ती घडी उदेताना पातयेनी सुकताना तुझ्या जिवितांत सलवणी येताना भियेनाका बाळा, भियेनाका. हांव तुका सानिना, हांव तुका सानिना. तुझे पवित्र नाव म्हज्या हाताच्या ताळवेर हांवें लिखलां, हांवें लिखलां. तूं मुसो, तूं मुझे, तूं म्हाका मोगासो. हांव आसा, भियेनाका. हांव तुका सानिना म्हज्या बाळा. पीडा तुका येताना कष्ट तुका दोस्ताना पीडा तुका येताना कष्ट तुका दोस्ताना निराश सावन बरवसो सांताना पातयेनी सुकोन सलवणी येताना केदीस सनसोना केदीस सनसोना येनाका मोच्या बाळा आसाय तू मोच्या पायांतळा. जिवितांत दुस्मान तेंटाना सैतान नारताना पदकाक पडचे अवकाश वेस्ताना काळीज तुझे कुडके जाताना रडताना नालिसाई जिवितान भोगताना हेर तुझ्या विशयान पाड उलयताना खबरो करताना तुझे नाव पाड करताना लज दिसताना या समाजेंत भियेनाका बाळा, भियेनाका. या सोमयांनी भोगला ताचेय नाव पाड केला, ताकाय नालिसाई वेकला, ताकाय अपमान सोसूंक मेळ्ळा. हे सगळें ताच्या जिवितांत ताणें भोगला. तूं एक सोरो न्हय, एक सोरे न्हय, सोमी आसा. सोमी म्हणटा भियेनाका बाळा, भियेनाका. हांव आसा, भियेनाका बाळा. हांव आसा, हांवें भोगलां, हांवें सोंसलां. हांव आसा, तुका समजता, तुका सांडिना. मुखार सर बाळा, मुखार सर. हांव आसा तुजे सांगता. दुस्मन केंताना सैतान नारताना दुस्मन केंताना सैतान नारताना पातकांत पडून काळीज रडताना नालिसाई भोगून लज दिसताना केदीस सनसोना केदीस सनसोना येनाका मोच्या बाळा आस
आसाय तू मोच्या पायांतळा येनाका मोच्या बाळ आसाय तू मोच्या पायांतळा. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगान भावन आनी भयणीनो, जोना प्रवादी निनिवेक देवान धाडलें. निनिवेतावन फळाफळ घेवन त्या माचव्यार पयन करून वेताना दर्यांत उसांबळ जालो दर्यो, वारें वादळ उठलें आनी ताका धर्न त्या दर्याक उडयलो आनी मास्लेन ताका गिळ्ळो. आनी तवळ जोना प्रवाद्यान ताच्या उपरांत म्हणली उतरां, म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्वराक उलो मारलो आनी ताणें म्हाका जाप दिली. पाताळाच्या पोटांत थावन हांवें बोब मारली आनी तुवें म्हजो ताळो आयकलोय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. मोगाच्या भावानी भयणी, आमी बोबो मारतना उलो मारतना आयकोनची एक सकत आमचे मुखार आसा. सुमी आमकां हरी एक लागीं तो वळखता. लुकास सुवांजेल अध्याय 13 वाक्यात 18 वर्सां थावन त्या रक्तस्रावाच्या पिडेक वळख जाल्ली ती स्त्री फकत म्हणाली ती, फकत ताचें आंग वस्तूर आपडेन जाल्यार हांव बरी जातली. ताचें आंग वस्तूर आपडेन जाल्यार हांव बरी जातली. म्हजे भितर वालची ती रक्ताची सकत ती रावतली, हांव बरी जातली. आनी तिणें मागलें आनी तिका बरें पावन तिच्या जिवितांत मेळ्ळें. आनी त्या देखून जेसू म्हणटा माथेवस सुवांजेल अध्याय 11 वाक्य 20 आनी 8, येया म्हजे सशीन तुमी कश्ट तेल्यानो आनी वाजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमकां बरें करचो विशेव दिवचो जेसू आमचे मुखार आसा. तर ह्या घडये सगळां आमी दिमी घालया. आतां आमी सोमया तावन बरेंपण सोडूंक, सोमया तावन हिलींग ताजी गूण करची सकत, ताजी काकुलतीची सकत आमचेर वालचे खातीर विशेश तरान आमी मागतले हांव मोगाचें न्हू. आनी तें आमचें थंय घडा जाय जाल्यार आमची पयलें आमी उणेपण, आमची पातकां आमी वळखून घेवचें. कित्याक जेजून हर एक आजाप करतना म्हणली उतरां, पयलें तुजी पातकां तुका बोगसालीं. पयलें जेजून पाताक नितळ केलें, पातकाच्या बांदपासनान सुटका दिली, बरेंपण दिलें आनी ताच्या उपरांत सुमयेची काकुलत गूण करची सकत त्या कुडींनी वाडली. उठा आनी चला, हात नीट सोड. ताच्या उपरांत पयलें तुजी पातकां तुका बोगसालीं. आमी मोगाचें न्हू विविध तरांच्या पातकाच्या सवळेंत बांदपासान आमी अडचण आसा. आज आमकां तातूंत सुटका जाय. सोमया कडेन आमी मागया, बक्षी सोमया, नितळ कर सोमया, तुजें बोगसाणें ह्या कुडीक वाळून दी म्हणून ह्या कडेन आमी मागया. क्षमा करो भगवान, क्षमा करो. म्हाका बक्षी सोमया, म्हाका बक्षी. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमचें काळीज मौन ताका उक्तें करया. आमचे थंय आसचें तें अस्कत गाय, आमचे थंय आसचें तें उणेपण, आमचे थंय आसचें तें पाताक आमी वळखून घेवया. म्हाका तवळ मात्र आमच्या जिवितान गूण जातले, हांव बरी भलायकी वालतली, मोतीक समाधान संतोश बरेपण आमच्या जिवितान वालतलो. मोगाचें न्हू ह्या पवित्र ताळाक आयल्या हांव, आयिल्ल्या बरी फाटी येचें नाका. त्या देखून ह्या पवित्र थाळार आमचें थंय कितें उणेपण अस्कत गाय पाताक आसा सगळें आज ताच्या पांयां तळा समर्पण करया. बक्षी नितळ कर म्हण त्या सोमया कडेन आमी मागया. मोगाचें न्हू प्रत्येक जावन आमचे थंय आसलो तो राग, मोसर, द्वेश, फारीकपणाची चिन्नां, दुस्मानकाय, हें सगळें आमी सोडया. मोगाचें न्हू जिवीत 4 दिसांचें, आज आसा फाल्यां सांगी गोत्तू ना. ಎಂತ ಕಾನ್ಗೊಂಡು ಕಾಲ್ಯಾಕ ಏನ್ ಓಚೆ ಕಾಲ್ಯಾಕ ಕಾನ್ಗೊಂಡು ವೇಚೆ या वजाच्या पोंदा कित्याक कश्टोंचे सोमयाक सांगया, सोमयाक समर्पण करया. मोगाचें आनी सोमया कडेन म्हणया, सोमया बक्षी म्हाका, म्हज्या भावाक बक्षी, म्हज्या भयणीक बक्षी. सोमया कोणाचे वजे हांव कानगेन वचना, म्हाका बक्षी नितळ कर. म्हजें काळीज आज तुका उक्तें करता, म्हजें थंय बरयल्लें मेळ्ळेपण तुका उक्तें करता. सोमया नितळ कर, नितळ कर, नितळ कर. सोमया तुजी काकुलत
तुजी बॉक्सानेची का कोलतो म्हज्या कुडीक वाळय सोमिया म्हाका कितेंच वजें नाका हें वजें आज तुज्या पांयान तळ हांगा सोडता सोमिया त्या सोमियाक सांगया मोगाचें न्हू आमची खालस मना उक्तें करया आमचो राग मोसोर जिद्द हागे द्वेश फारीकपण खोटें चिन्ना खोटेपण कितें आसा तें सगळें ह्या घडये सोमियाच्या पांयान तळा समर्पण करया नवें जिवीत जिवंक सोमियाची कृपा मजत आमी मागया आनी त्या कडेन सोमिया कडेन म्हणया आमी क्षमा करो भगवान क्षमा करो म्हाका बक्षी बक्षाने दी सोमिया आमी रोडोन खाल जाणटान रोडोन आमचें हरतें उक्तें गन आमी मागया मोगाचेनो आमी मागया मोगाचेनो प्रवादी म्हणटा तुमची वस्त्रां न्हय बघा तुमचे काळीज सिंदा तुमचे काळीज उक्तें करा वस्तुरां न्हय तुमचे काळीज सिंदा आमचे काळीज उक्तें करया आमच्या काल जाणटान रडिया मोगाचेनो रडिया सोमिया गुण कर बक्षी नितळ कर बक्षाने दी म्हण त्या सोमिया कडेन आमी उलोवपाक मागया मोगाचेनो क्षमा करो भगवान क्षमा करो क्षमा करो हमें प्रभु जी क्षमा करो हमें मैंने पाप किया प्रभु जी क्षमा करो हमें मोगाच्या बाबा बहिणी उक्तें कर तुझ्या काळीज करो हमें कितें उणें पण पाताक सगळें या घडये ताच्या पांयान तळ समर्पण कर राग मोसोर जिद्द द्वेष हे नाका ते हे वजें नाका हे वजें सोडी आज दिल में धन का घर किया है क्षमा करो हमें हे हमारे प्रेम पिता क्षमा करो हमें दिल में धन का घर किया है क्षमा करो हमें हे हमारा प्रेम पिता क्षमा करो हमें क्षमा करो हमें प्रभु जी क्षमा करो हमें मैंने पाप किया प्रभु जी क्षमा करो हमें क्षमा करो हमें प्रभु जी क्षमा करो हमें मैंने पाप किया प्रभु जी क्षमा करो हमें सुमी आमकां बक्षिता सुमियान आमकां नितळ केलें नितळ करता त्या पातयेनीन आतां आमकांत सोमियाक परत आमी समर्पण करया मोगाचें न्हू ह्या पवित्र थळाक आयल्या आमचें जिवीत सोमियाक समर्पण करया जावं कश्ट बेजाराय पिडा शिडा समस्ये घेवन आयल्या जाल्यार हें सगळें सोमियाच्या पांयान तळा सगळो जेजो हांव म्हजें जिवीत तुका समर्पण करता आसा तशें सर्वस्व म्हजें तुज्या पांयान तळा समर्पण करता म्हूण सोमियाक सांगया मोगाचें न्हू आनी आमचें जिवीत आमकां आसा तशें ह्या कुडी भितर कितें पिडा समस्ये दूख बेजाराय रडणें आनी कितें काम ना सोलवालें हांव जिवितान उठोवंक कश्टात हांव वजें आसा आमचें थंय वजें आसा सगळें घेवन आज आयल्या हांव सोमिया तुजेर पातयेवन आयल्या हांव जाल्यार मोगाच्या भावा आनी भयणी ह्या सोमियाक आमी समर्पण करया सोमियाक आमी समर्पण करया हें गीत आमी गायत आसतना एक चरण एक चरण आमी गायतना समर्पण करया मोगाचें न्हू आमचें जिवीत ताच्या पांयान तळ समर्पण करया So close Jesus समर्पिता कुशन सर्व हांव ओपसिता सदां स्मोकन ताचेर पातयेर ताचेच थंय हांव चियेता सर्व सांदिता सर्व सांदिता सगळोच म्हाका सोडवणारा हांव समर्पिता मोगाळ भावा आनी भयणी आमचे कुटाम सोमियाच्या पांयान तळ आमी समर्पण करया आज आमची कुटुंबां घेवन आमी हांगासर आयल्या आमच्या कुटुंबांत आसचे
ते सुख संतोष दुःख बेजाराय पिडा शिडा समस्ये आमच्या कुटुंबात कितें उणेपण आसा अस्करगाय आसा सगळे आमच्या कुटुंबाचे ओझे आमचे वयर आसा ह्या घडये आमचे कुटुंब सुमयेच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया आमच्या कुटुंबात आसचे आमच्या भुरग्यांक आमच्या युवजनांक आमच्या प्रायवंतांक आमच्या कुटुंबात आसलेल्या हर एकल्याक गावांत पर गावांत आसलेल्या हर एका भावा भयणीक सुमयेच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया नांवान तांचे मोतीक आमी उडासा काडया म्हज्या आनी तुझे कुटुंब मोगाच्या भावा आनी भयणी सुमयेच्या पांयां तळ समर्पण करया सुमयेची कृपा सकत वालचे खातीर ह्या घडी आमी मागया मोगाचे न्हू Soglos Jesu samarpita somya makas haudita mogan saktin maka tumbar आशीर्वाद मोचे गवा सर्व सावनिता सर्व सावनिता सर्व स्माका सोडवणारा हाव समर्पिता मोगाच्या भावा आनी भयणी हे पवित्र थाळ हे पुण्यक्षेत्र ही फिरगज सुमयाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया हांगा वावुरच्या ह्या जाकांक भावांक हर एका ह्या बिरगज कुटुंबाच्या गवळी परिशदेक ह्या बिरगजी वावर करतल्या हर एका मुखेल्या सुमयाच्या आनी ह्या बिरगजींतल्या हर एक कुटुंब सुमयाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया हर एकल्या खातीर मागया तशेंच उडपी दियेसीस ह्या दियेचो आमचो गवळी बाप आनी ताच्या हाताखाल वावरच्या सक्कड ह्या जाकांक धार्मीक भाव भयणीक सुमयाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया ह्या दियेसीसाचे समस्ये बेजाराय आनी कितें आसा हे सगळे सुमयाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया सुमया भरती कंदी तुझ्या आशिर्वादां आमच्या दियेसीजेंत आमच्या बिरगजेन वाळून दी म्हणून ह्या बिरगजेक ह्या सगळ्या दियेसीजेक सुमयाच्या पांयां तळ समर्पण करून ह्या घडी आमी मागया मोगाच्या भावा आनी भयणी ह्या घडी आमी मागया मोगाच्या भावा आनी भयणी सर्व संगीता सर्व संगीता सर्व स्माका सोडवणारा हाव समर्पिता ह्या घडये समर्पण करया आमचो देश आमचो राज्य आमची समाज आज धर्माच्या नावान जातीकातीच्या नावान वीक वंगतात वांटे करतात आज आमच्या मनशामध्ये मानस्ताप आमच्या समाजेंत आमच्या राष्ट्रांत वंकला असल्या देशान आमी जियेत आसतना सगळ्यांनी आमी एकामेका भाव आनी भयण आमी देवाच्या सरक्याची स्वरुपाची आमी एकामेका मोगान जियोवच्या आनी हर एका धर्माक तांचो धर्म जियोवंक तांचो धर्म परगटपाचे हक्क संविधानान दिल्ले त्या प्रमाणे राज्याक आमची हक्कां सांबाळच्याक अधिकारार असलेल्या मतीक उजवाड मेळच्याक आनी आमच्या भावारी जियोवच्या हर एका धर्माच्या भाव भयणीने आमी एकामेका मोगान एकवटान भावा भयणी बरी जियोवचे असली समाज असलो राष्ट्र असलो राज्य आमी निर्माण जावच्या खातीर ह्या घडी आमचो देश राज्य राष्ट्र सगळो संसार सुमयाच्या पांयां तळ समर्पण करून ह्या घडी आमी मागया मोगाच्या न्हू सर्व संगीता सर्व संगीता सर्व स्माका सोडवणारा हाव समर्पिता मोगाच्या न्हू आतां त्या सुमया कडेन आमी मागया विशेष तर आमचे दोनी हात ह्या पवित्र साक्रामेंतांत उबारून धरया मोगाच्या न्हू सुमयेची सकत त्या पवित्र आत्म्या वरवीं वालच्या खातीर ह्या घडये कोणाक आमी समर्पण केलां कितें आमी मागलां आमच्या जिवितान आमच्या कुटुंबान ह्या बिरगजेन ह्या दियेसीन आख्या संवसारान सुमयाचो आत्मो बळादिकतान वावर करच्या खातीर आनी एका मनाची एका काळजाची जावन आमी जियोवच्या खातीर आमच्या जिवितान आमच्या कुडीन आमच्या कुटुंबांनी बरेपण वालचे खातीर तसो सुमी ताच्या आत्म्याक वतून दी आमची काळजां मना ताच्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन अभिषेक करून दी म्हणून ह्या घडये आमी मागया धाड तुज्या आत्म्याक सुमया धाड तुज्या आत्म्याक
तुझ्या आत्म्याक वोत सोम्या अभिषेक कर तुझ्या कुरप्यान म्हण या घडी आम्ही मागया मगाच्यानो भावार्थान पातयेनी आमची काल जमाना त्या सोम्या ते उभान या घडी आम्ही मागया मगाच्यानो कितें सगळें मागोंक आसा कोणा खातीर मागोंक आसा कितें त्या सावांक घेवन आयला या सगळ्या खातीर मागा या घडी विशेष तरा सोम्याची गुण करची सकत the healing power of the Lord will flow into each one of your life. Jesus, at this moment, pray whatever you want to pray, sincerely pray. मागा मागाच्या भाव बहिणीनो कितें सगळें मागोंक आसा त्या खातीर ह्या घडी आमी मागया पवित्र आत्म्याची सकत करपा ह्या घडी आमी वालचे कधी विशेष तरान मागया धाड तुझ्या आत्म्याक सोम्या वो सोम्या तुझ्या आत्म्याक अभिषेक कर तुझ्या कुरपेन सत्यन बर म्हणून ह्या घडी आमी विशेष तरान मागया मागाच्यानो दार तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्या दार तुझ्या आत्म्या pour out your spirit anoint those who are present here Lord Jesus anoint them Lord bless them Lord Jesus bless them family bless their dear and near one through your Holy Spirit anoint them Jesus touch them Lord Jesus heal them Lord heal them may your mighty power Lord Jesus may your mighty power Lord Jesus touch and heal Lord touch and heal Lord जेजो तुझी गुण सकत वाळून दिए सोम्या आपोर सोम्या हर एका भाव बहिणी आपोर सोम्या हर एका भाव बहिणी आपोर सोम्या आज जे कितें भावात कापातीर आमी सरायला हर एकल्या ते गुण कची आपोर सोम्या आमच्या देश या बिलकची आके राष्ट्र तुझ्या पवित्र नाम ओ सोम्या या संस्कृतीचे रूप आमच्या राज्याचे राष्ट्र रूप नवीन मुनशा म्हणून आमका बस सोम्या अभिषेक सोम्या जीसस pour out your spirit Lord Jesus anoint them Lord Jesus anoint Jesus ये पवित्र अभिषेक heal Lord Jesus touch Lord may your mighty power Lord may your mighty power Lord Jesus ये पवित्र ये पवित्र आमचे Hallelujah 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 Jesus Hallelujah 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 सोम्याचे आशीर्वाद जोडून आमी तयार जावन गावया गीत येद्या व्हडा साक्रामेंतान येद्या व्हडा साक्रामेंता सुस्तांग नामान करूया पूर्वेला त्या रूपा पोतला नव्यो रीती आदर्या सल्गोनपेच्या अस्तुत पिशव्या भावार्थाची उल्हासानी स्तुतीसा पदवी महिमा सस्ता सस्ता एका स्थळ्यात सीता तुका दोघांच्या स्पिरिता प्रार्थुया येदवाविचे सक्रामेंता घाल तुझ्या कष्ट सो उगडा तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडून बल सदांच आमचे आमी बगे सर्ग तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या भोव पवित्र मिस्तराक आमी मान करूंक आमकां दायन फवक घन तुवें जशें सर मनशाचो मोग केलोय तशेंच उतरांनी करण्यांनी आमी मोग करूंक आमकां फवक घन तूं जियेत आनी राज करताय ससनाच्या ससना आमेन
दयेकन बसमोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसाच्या ह्या नोवेनाच्या मिसाक तुमकां बरो येवकार हांव मागतां. आयच्या दिसाचें मिसाचें बलिदान भेटयतात प्रधान याजक जावन मानादीक बाप अनिल डिमेल्लो. तांकां तुमचे समेस्तांच्या नांवी बरो येवकार हांव मागतां. अर्गां मिसांव दितात सिरिल एलोसियस डिसोजा कुलशेखर, आल्बन आनी साहेल मुंबय, क्रिस्टीन डिसोजा मुंबय, रंजन शेट्टी मुंबय, अलिस मॉरस मुणकूर, जॉन्सन मॉर्लिन मॉरस मुणकूर, बेनेडिक्टा मिस्कित कुद्रे पदव, शेरिटा मिनेजस मडांत्यार, आल्बर्ट डिसोजा सास्तान, रेनिशा स्नेहा मॉरस बैंगलोर, एरिक वाज ब्रह्मावर, अजिल वाज ब्रह्मावर, जॉयसन डिसोजा नाकरे, अविनाश कार्डोजा गंटल कट्टे, अविल एमिलियन मेंडोन्सा कालातूर, फ्रिन्सन डिसिल्वा कॅनडा, फ्रिन्सन डिसिल्वा कॅनडा, जॉकिम क्रास्तानी कुटाम गरडाडी, पाउलिन लोबो चिकमंगलोर, सेलिन लोबो अँड क्लॉयड लोबो चिकमंगलोर, आयरिन फर्नांडिस मुंबई, एलिजा पिंटो चर्च येवाडो, सुजाना अल्फोन्सो पलिमार, अजित अल्वीरा मैंगलोर, सावियो डिसोजा अंबिका नगर, लोलिटा सावलो डिसोजा अंबिका नगर, लॉरेंस रोज डिसोजा अंबिका नगर, एल्जा सिक्वेर अनिट्टे, रिचर्ड डिसोजा अनिट्टे, आयवन डिसोजा काटीपल्ला, वेनिशा मिनेजस उडपी, मगदलिन पक्षिकिरे, हिल्डा नोरन्ना उजिरे, जेराल्ड क्रास्ता लॉरेटो. आमच्या सर्व उपकारांपासून देवाक अर्घां दिवया. प्रत्येक त्या सावांपासून भेटयतात अनिता डिसोजा उडपी, लिली कार्डोजा गंटल कट्टे, प्रकाश रक्षित रोड्रिगस हिरेबैल, सावियो लोलिटा डिसोजा अंबिका नगर, मेरी डिसोजा मुंबई, मरिटा मेरी क्वाड्रस कंजार, तेरेजा डिसोजा पांगळा हांच्या प्रत्येक इराद्यापासून त्या सावांपासून मागया. आयच्या नोवेनाचे मिसाचे मुर्दोम जावन आसात. विना फिलोमेना क्रास्ता कार्कल टाउन, सॅन्ड्रा डिसोजा कार्कल टाउन, फ्लॉयड कॅल्विल फेर्नांडीस बाजपे, चार्ल्स वेरोनिका डिसोजा हिरगान, रिया आनी शियान उडपी आनी 3 मुर्दोम, फ्रांसीस लोबो मुडबेळ्ळे, जुलियाना फेलिक्स वाज कार्कल टाउन. आमच्या सर्व मुर्दोमाच्या गरजांपासून मागया. आयच्या जेवणाचे प्रायोजक जावन आसात शानोन शायनी मेंडोन्सा कालातूर, सियोना सामुएल मतायस शंकरपुरा, रेजिना आरन्ना कंजर. आमच्या बऱ्या मना खातीर देव आशिर्वाद दिवन दी म्हणून आमी मागया. आम्हा समेस्ताच्या त्या पासून इराद्यापासून भक्तिकाच्या इराद्यापासून मागोंक सगल्या समेस्त त्या पासून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. तुझे सोचको सुंदरते उगम शांत समाधानाचे तुझ्या मंदिरा समल्या तुका बंदोच्या हरसूच्या सोम्या दरबाराच्या मोजो आज भो आशिता करीची युंपावो कसोम्या दर्शन लाभोय दया तुझे करीची युंपावो कसोम्या दर्शन लाभोय दया सोम्या मंदिर तुझे सोचा को सुंदरते ओगम शांत समाधानाचे तुझ्या मंदिरा सोम्या तुका हरसूच्या सोम्या दरबाराच्या
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवार तुमचे सवे आसो. तुमचेय सवे आसो. क्रिस्ततई म्हज्या मोगाल भावानो आनी भयणीनो, सान लॉरेन्साक समर्पण केल्ल्या ह्या पूर्ण शेताक आमी हांगासर आयल्या. आज पवित्र सभा भगवंत सिमांव आनी जूद हांची परब आचरण करता. जेजूचे सीस ते आपोस्तल जेजू सांगत आसले, जेजूचो अनुभव जोडले आनी जेजूच्या मरणा उपरांत जेजूक साक्ष जावन तो भावार्थ परगट केले व्हडले महान व्यक्ती ते जावन आसात. सान लॉरेन्सांनी ताच्या सगळे जिवितान तेंत केल्लें. जेजूचो अनुभव जोडल्या ताणें जेजू खातीर ताचें जिवीत जियेल्लो आनी जेजूक ताणें साक्ष दिवन मार्तेरपणाचो कुरो जोडलो. आज ये तेगी आज आमकां प्रेरण जावन आसात. आज आमी तांचो तेगांयचो उडास आमी काडटा आसतना मोगाल भवन आनी भयणीनो, ह्या मिसच्या बलिदाना वेळार परत त्या सोमियाचो स्पर्श आमी जोडया, त्या सोमियाक आमी भोगया. सोमियाच्या सक्तेन आमचें जिवीत आमी बरोवन आमी खंयसर वेताव थंयसर आमच्या क्रिस्ती जिविता मारिफात त्या क्रिस्ताक साक्ष जावन रावोंक आमी प्रयत्न करूंक आसा. आनी तिस्स करपा तोचो सोमी सान लॉरेन्सा मारिफात आमकां हर एक लागीं लाभोवन दी म्हणून ह्या मिसच्या पवित्र बलिदाना वेळी आमी मागया. तर हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी फुडें वेता आसतना सबारपोटी आमच्या जिवितांत जेजूक वेळ दिवंक, जेजू सांगाता बसूंक, जेजूचो स्पर्श जावन त्या जेजूक साक्ष जावन जियोंक सुकोवन पडलेल्या खातीर विशेश तरान बक्षाने मागया आनी नितळ काळजान ह्या बलिदानाक आमी आयती जावया. संगत आमी म्हणया, हांव पातकी सर्वदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो मुसगण्या सरून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो आपरान, ओ म्हजो आपरान, ओ म्हजो बोवडा प्राण, ह्या बसून बगेवन सदां संवकां मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेश्वरा देवा लागीं विनाधिकारात म्हणून प्रार्थन मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन. काकूत कर, सोमिया काकूत कर, ख्रिस्ता काकूत कर, ख्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत. शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गी सराया सर्वपेदार देवा बाबा. आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता, तुझ्या आम्ही तुका वाकता. सोम्याची सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा, देवाचे शिळये तू संसाराची पाप काढता. आमची काकूत कर,
उजव्या पोस्तात आमची मागणी मानून घे. इत्या पवित्रत्म्या सांगाती देव बापाची महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थूया. बापा, तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन भगवान लॉरेस दुर्बळांच्या सेवेंत विश्वासी रावून आनी रक्त साक्षींचे कश्ट मारा सोसून महिमेवंत जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या खालसांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी सुलोंग आमकां बोल दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांव पावलो एपेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. हेर जातींची तुमी ह्या फुड्या परकी न्ही, परदेशी न्ही. आतां तुमी देवाचे परचे सवे सहा नागरीक, देवाच्या घराण्याचे सांदे, धर्मदुतांचे आनी प्रवाद्यांचे बुनयादीचेर तुमकां बांदून हाडल्यात. जेजू क्रिस्तस ह्या बांदपाचो मूल्यापतर ताचेर उबारून सगळें बांदप वाडत सोम्याक समर्पिल्लें पवित्र मंदिर जाता. क्रिस्ताच्या एकवटाक मेळिल्ल्या तुमकां हेरां सांगाता पवित्र आत्म्या उद्देशी देवाचें मंदिर जायशीं बांदून हाडल्यान. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गाजता. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गाजता. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गाजता. अंतरळ देवाची महिमा वर्णिता. मळप ताच्या हातांचो वावर परगटता. एक दीस दुसऱ्या दिसा ही गजल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गाजता. शब्दना उथरना. तांच्या ताळ्याचो आवाज आयकोंक येना. तरी तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गाजता. तांचो संदेश संवसाराच्या शिमा पर्यंत पावता. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गाजता. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गाजता.
देव वाकणताव तूं सर्वेस्पर म्हूण वळखताव धर्मदूतांचो महिमे वंजमो तुका उल्हासता सर्वेस्परा सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूंक तुमचे सोवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सौम्या. त्या दिसांनी ते मागणे करूंक म्हूण एक दीस जेजू दोंगरार चडलो आनी थंय सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणे करून करसिली. दीस उजवाडतच आपल्या शिसांक ताणें सरशी आपयलें आनी तांचे मदल्या 12 जाणांक विंचून काण तांकां धर्मदूत म्हणून नांव दिलें. ते 12 जण हे सिमांव जाका ताणें पेद्र म्हूण नांव दिलें आनी ताचो भाव आंद्रे, जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव, फिलीप आनी बार्तोलोमेव, मातेव आनी तोमास, अल्पावाचो पूत जाकोब आनी देशभक्त म्हणटाले तो सिमांव, जाकोबाचो पूत जूद आनी उपरांत विश्वासघात केल्लो जुदास इस्कारियोत. उपरांत जेजू तांचे सांगता दोंगर देंवन येवन एक मैदान सुवातेर रावलो. थंय शिसांचो एक व्हड जमो ताचे बोवारी आसलो. तशेंच सगळ्या जुदेया प्रांतांतावन, जेरुजलेम शहरांतावन आनी दर्या किनारेच्या तीर आनी सिदोन शहरांतावन एकठांय जाल्लो एक व्हड लोकांजमोय थंय आसलो. ताची शिकवण आयकूंक आनी आपआपले पिडेशिडेंतले गूण जावंक जाय म्हूण थंय तीं आयिल्लीं. देवसाराचे उपाद्र भोगतालीं तीं थंय येवन बरीं जातालीं. जेजू तावन दैवीक सक्त भायर सर समेस्तांक गूण करतालीं देखून तो लोकांजमो ताका आपडोंक म्हूण उरडतालो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जेसू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगान भावानो आनी भयणीनो, आमच्या भारतीय संस्कृती प्रमाणे दोंगराक वा पर्वतांक महत्व आसा. उबार दोंगर वा उबार जागो पर्वतां आनी थंयसर आमकां कळीत आसा ऋषी वा मटवाशी मागणें करतले, देवा सांगाता तो एकवट जोडटले आनी त्या देखून एक दोंगर एक पर्वत उबार देवाक भेटसो, देवाक अनुभव करचो तो जागो. आनी त्या देखून आमी चरित्रे वाचले जाल्यार घंटे गांठल्यान, दिसां गांठल्यान, म्हयने गांठल्यान, वर्सां गांठल्यान ह्या वरविंगड सुवातेचेर थंयसर देवाचो अनुभव जोवन ग्रेस्तकायेन बरोवन सकला येवन ती ग्रेस्तकाय तो अनुभव वांटून घेतले जायते दाखले आमकां वाचूंक मेळटात. आमच्या पवित्र पुस्तकाचेर आमी नदर घाली जाल्यार दोंगर पर्वत हाका विशेष म्हत्व आसचें तें आमकांय पळोवंक मेळटा. पोरण्या सोल्ल्याचेर आमी पळयता त्या होरेब दोंगरार मोइसे ताच्या मांवाच्या बकऱ्यांक चलोवन आसतना आनी थंयसर त्या होरेब दोंगरार देव ताका दिश्टीक पडटा, देवाचो स्पर्श जाता, देवाचो अनुभव जाता आनी देव ताका एका मिसावा खातीर विंचता आनी धाडटा. ताच्या उपरांत आमी पळयता सिनाई पर्वताचेर मोइसे आनी देवा मदलो एकवट, मोइसे आनी देवा मदलें संभाशण आनी मोइसे मारिपात देवान दिल्ले ते उपादेश त्या सिनाई पर्वतार. त्या देखून देवाक भेटसो जागो आनी मोइसे हो पर्वत देंवन सकयल येताना देवाक भेटल्या वरवीं ताचें सगळें कूड ताचें मस्तक तें परजलतलें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता हें आमी आयकलां. कार्मेल दोंगर आनी एक नांव आमी आयकलें आनी ह्या कार्मेल दोंगरार
एलिया प्रवादी आणि बाल प्रवाद्यामध्ये 55 जाल्ले आणि थंयसर एलिया प्रवाद्यानं या बाल प्रवाद्यांक संवार केल्लो तो पवित्र दोंगर जावन आसा आणि थंयसर कशें देवाचो अनभोग एलियान आणि दुसऱ्यांनी जोडलो थंयसर आजार आसल्यानी हें आमकां पळोवंक मेळटा. आणि जायते दोंगर इतर आसात आमी वाचता पवित्र पुस्तकान आमकां समजता. पूण नव्या सोल्ल्याक येताना जेजूच्या जिवितांत ती दोंगराक एक विशेष महत्व जागो आसलो आमी पळयता. मातेवाचो एवांजेल अध्याय 5 थंयसर त्या दोंगरार बसून जेजून दिल्ली ती अपूर्बायची शिकोवन प्रत्येक जण ते 8 बागींचे जिवीत कशें आनी कितें आमी जिये जाय म्हणली दिल्ली ती शिकोवन. आणि ताच्या उपरांत त्या थाबोर पर्वताचेर जेजूचें रुपांतर जाल्लें तें घडीत आमी उडासा काडलें जाल्यार आनी सिसांनी भोगलो तो अनभोग तेगांनी. ताच्या उपरांत त्या कालवार दोंगर त्या दोंगराक जेजू सोडलो आणि त्या दोंगराचेर आपणाचें जिविताचें समर्पण बलिदान भेटयलो तो दोंगर. अशें नव्या सोल्ल्यांत जेजूच्या जिवितांत दोंगराक विशेश जागो आसा. आनी आयच्या वांजेलाचेर आमी पळयता जेजू ताच्या सिसां सांगाता दोंगराक गेल्लो, त्या वरे वेंगड सुवाते गेल्लो आणि थंयसर मागणें. आनी त्या देखून दोंगर देवा आनी मनशा मदें संबंद जोडचो अनभोग जोडचो तो एक जागो. जेजूच्या जिवितांत बापा लागीं उलोवंक, बापाचो अनभोग जोडूंक, बापा लागीं एकवटोवंक तो एक पवित्र थळ जेजून विसरून काडिल्लें. आनी त्या दोंगरार जायतो अनभोग जेजून ताच्या जिवितांत आपणायलो जावन आसा. पूण मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आज आमच्या जिविताचेर आमी नदर घाले जाल्यार आज आमी दोंगराक वचना. 1-2-3 जाग्यांनी आसात. जांबूर हांगासर पर्पळ्या गुड्याचेर कुरीस आसा. कोडयाळ गेलें जाल्यार होली हिल म्हण आसा, थंयसर कुरीस आसा. ह्या जाग्यांनी आसा आनी थंयसर येतात थोडे जाण. पूण आमी थंयसर सरता वचना वा दोंगरांक आज आमी सडा सडीत. कित्या खातीर? कित्याक म्हळ्यार पोरण्या सोल्ल्यांत वा ताच्या पयलें आमी पळयता देवाक बेडसो जागो दोंगर जावन आसलो. देवाचो अनभोग जोडचो तो उबार पर्वत जावन आसलो. पूण आज तें चिंताप न्ही. आज आमचो देव मनीस जाला. आमचो देव इम्मानुएल आज आमचो देव आमच्या सांगात आसा. त्या देखून आमी देवाक सोदून खंय वचचें म्हणना. देव आज आमच्या दिसपट्या जिवितांत आमच्या सांगात आसा. आमच्या क्रिस्ती जिवितांत आमच्या सांगात आसा. आनी त्या देवा सांगाता आमचें क्रिस्ती जिवीत आमी बांदून हाडून आसा. आमचें क्रिस्ती जिवीत जियोवन आसा. आनी त्या देखून तो देव थंय आसा. हांगा आसा म्हण आमी दोंगरांक आनी खंय रानाक आमी वचना. तो खंय आसा आमी तें सोदून काडलां. आनी त्या पवित्र थळांक आमी वेता आनी थंयसर त्या जेजूचो अनभोग आमी जोडटा म्हणलें आमकां उडास आसा. पोरनो सोल्लो म्हणटा देवान आपणाकच विविध प्रवाद्या मारिपाद उगडापें गेलें आनी शेवटीच्या काळार देवान आपणाक आपल्यात पुतां मारिपाद उगडापें गेलें. आनी देव मनीस जाला. देव इम्मानुएल, देव आमच्या सांगात आसा. आनी त्या देखून आज देव आमच्या सांगात आसा. आमचे सवे तो जियेता आनी वो देव मनीस जाल्लो जेजू आमचो केंद्र, आमच्या जिविताचो भावार्थ, आमच्या जिविताचो बरवसो. आनी तेंत नांव आज आमकां आयलां क्रिस्तांवां. क्रिस्त हांव क्रिस्तांवां. त्या देखून आज क्रिस्त म्हजे सांगात आसा, म्हजे सवे आसा, म्हजे थंय जियेता. आनी त्या देखून आमी क्रिस्तांवां क्रिस्ताक घेवन चलची आमी तेंपलान जावन आसा. मोगाल भवन आनी भयणीनो, त्या देखून जेजू क्रिस्त आज आमच्या भावार्थाची बुन्याद, आज आमची पातयेनी ताचेर, आज आमचो भावार्थ बरवसो ताचेर जावन आसा. त्या देखून आयचे पयले वाचाप आमी आयकल्लें सा पावलान एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत कितें म्हणटा. जेजू क्रिस्त मुल्या पातेर आनी ह्या मुल्या पातपाचेर सगळें बांदप बांदून हाडलां. आनी त्या देखून आज आमचें जिवीत ह्या मुल्या पात्राचेर, ह्या क्रिस्त म्हणल्या मुल्या पात्राचेर पवित्र सभा बांदून हाडल्या. ह्या जेजू क्रिस्त म्हणल्या मुल्या पात्राचेर आमचें क्रिस्ती जिवीत बांदून हाडलां. आनी त्या देखून जेजू क्रिस्त आमच्या जिविताचो केंद्र, आमच्या जिविताचो सर्वस्व, आमच्या जिवितांत आज आमी ताका दिवचो जागो आनी पयलो जागो ताका जावन आसा. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमचो देव इम्मानुएल, आज आमचो देव आमच्या सांगात आसा. जेजू त्या पर्वताक सोडलो आनी त्या पर्वतार मागलें, देवाचो अनभोग जोडलो. तर आज आमी खंयच्या पर्वताक सोडूंक जाय? खंयसर आमी देवाक अनभोग करूंक जाय? खंयसर आमी देवाक भेटोवंक जाय? ह्या विशयांत एक घडी आमी चिंतचें बरें जावन आसा. पयलें मोगाचें न्हू,
आज आमी सोडाय जाय जाल्लो पयलो पर्वत जावन आसा देवा मंदिर इगर्ज आनी थंयसर सोमयाचें आजारपण आसा पवित्र साक्रामेंत आसा आनी त्या देखून आज आमी सोडोंक जाय परत आनी परत येवंक जाय ह्या देवा मंदिराक ह्या पवित्र थळाक आनी थंयसर त्या साक्रामेंता मुखार आमी बसून आज आमी वेळ करसूंक जाय त्या साक्रामेंतांतल्या जेजू थंय एक जाय आनी तो वैभव आमी तो भोगूंक जाय आनी जें कितें जेजू रुपांतर जाताना त्या दोगा सिसांनी जेजू तेगा सिसांनी जेजू सांगत आसल्यानी तो अनभोग तो वैभव भोगलो आनी तक्षणा पेद्रोन काले म्हळें सोमया आंगात आसचें बरें सोमया आंगात आसचें बरें आज आमी इगर्जांक वेताना देवा मंदिराक वेताना थंयसर थोडो वेळ बसून करशिताना त्या जेजू सांगता एकवट दवरताना आज आमकांय बोगाचें तेंत सोमया आंगा आसचें कितलें बरें सोमया हांगा आसचें कितलें बरें आनी त्या देखून हांवें पळयलां आमची भाव भयणी इगर्जेक वेतात पूण शेताक येतात घंटे कटल्यान बसतात त्या मागणे करतात आनी त्या जेजू थंय संबंद एकवट जोडटात आनी कितलें संतोश कितलें दादोसपण कितलें बरेंपण जोडटात त्या सोमया थंय एकवटचें आज आमी सोमयाक त्या एम्माउसाच्या सिसांनी म्हणलें आमचे सांगाता राव आज काळोख जालो आमचे सांगाता राव हर एक पटी आमी म्हणूंक जाय त्या देवा मंदिराक वेताना सोमया आमचे सांगाता राव आमचे सई तो राव हें आमी आमचे जिवितांत म्हणूंक जाय त्या देखून तो मोगाळ भवन आनी भयणीनो सांजू हांव बसको आमकां म्हणटा मेक frequent visits to Jesus in the blessed sacrament and the devil will be powerless against you. तो म्हणटा तवळ साक्रामेंतांतल्या जेजूची भेट कर आनी ती वायट सकत देव सार ताका बळूत आसचें ना तुजे विरोध कांयच करूंक तो शकचो ना कित्याक त्या पवित्र साक्रामेंतांत तो जेजूची भेट करताय ते जेजूक वेंगताय धर्मगाळ भवन आनी भयणीनो आमकां सोडा जाय जाल्लो पयलो पवित्र दोंगर जावन आसा तें पवित्र मंदिर आनी थंयसर पवित्र साक्रामेंता मारिपात मुखार आमी बसून करसून तो वेळ ते आमचे जिविताचो पवित्र घडयो हें आमी अरियेकल्यांनी करूंक आमी प्रयत्न करया मोगाचें न्हू दुसरें आज आमी सोडा जाय जाल्लो पर्वत जावन आसा आमचो तो समुदाय आमचे तो ल्हान क्रिस्तांव समुदायाचे जमती जावंक बरो आमचो तो एकवट जाय मोगाळ भवन आनी भयणीनो जेजून कितें म्हळां खंयसर दोग या तेग म्हज्या नांवान सांगाता मेळटात थंयसर हांव आसां खंय आमी दोग वा तेग सोमयाच्या नांवान सांगाता मेळटा जावंक बरो मागणें करूंक जावंक बरो आमचो एकवट जोडूंक जावंक बरो सेवा करूंक जावंक बरो बरें करूंक थंयसर सोमी आसा आमी एक सोरेनय बगार सोमी आमचे सांगात आसा आनी असल्या समुदायांत असल्या जमतींनी आमी एक जाय आनी थंयसर सोमयाचो स्पर्श सोमयाचो अनुभव आमी जोडूंक प्रयत्न करचे आनी प्रत्येक जावन देवाच्या उतरां मारिपात तो आमचे लागीं उलयता आमकां तसो भेटता तसो स्पर्श आमकां दिता मोगाळ भवन आनी भयणीनो मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 25 निमाणे जरते विशांत थंयसर बरोवन कितें म्हणा येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद जोडलेल्यानो हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें हांव थाणेल्लो तुमी म्हाका पियोंक दिलें हांव उक्तो आसलो तुमी म्हाका न्हेसोंक दिलें हांव बंदेन आसलो तुमी म्हजी भेट केली मुखार मुंदरसून वेतात आज सोमी आमकां मेळटा आमच्या भावा भयणी थंय आमच्या समुदायान मेळटा जर तर म्हज्या भावा भयणी थंय त्या जेजूक हांव भेटना त्या जेजूक हांव पळयना तांची सेवा करना जाल्यार आज आमचें जिवीत निर्पळ त्या देखून जेजून कितें म्हळां म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावांक ते तुमी कितें करतात ते म्हाका तुमी करतात म्हाका तुमी करतात साऊल आसलो पावल जाल्लो थंय घडीत त्या थंयसर जेजूक भेटल्या वेळार त्या गोड्यांत हांव सकयल पडटा आनी थंयसर जेजूचो ताळो आयकता कित्याक म्हाका कश्ट दिताय कित्याक म्हाका दग दिताय आनी तवळ तो विचारता सावलो कोण हाका हांव कश्ट दिता आनी तवळ तो म्हणटा म्हाका म्हज्या भावाक भयणीक तूं कश्ट दिताय म्हाका कश्ट दिताय म्हाका दुखयताय आनी त्या देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी एकामेका भाव आनी भयण आमचे थंय सोमी आसा आमी एकामेका थंय त्या जेजूक भेटा जाय एकामेकाक जेजूचो स्पर्श आमी दी जाय आनी त्या देखून तवळ आमी ह्या पर्वताक सोडा जाय ह्या समुदायाक आमी सोडा जाय आमचो एकवट जाय आमी सांगाता आमी मेळोंक जाय तिसरें आज आमी जेजूक भेटचो जागो आमचे कुटाम आमच्या घरा आमचे कुटाम आमच्या कुटुंबांत जेजू आसा मोगाळ भावन आनी भयणीनो त्या देखून जेजू आज खंय पर्वतांनी ना आज आमच्या घरा
आमचे थंय आमच्या सांगाता तो जी येता त्या लागून कुटुंबाचें मागणें कुटुंबाचो तेर्स कुटुंबाचें देवास्पन आज आमी करता आसतना जेजू आमच्या घरा आसा आमच्या कुटुंबांत आसा आमच्या सांगाता तो जी येता आनी त्या लागून ह्या मागणें म्हणल्या पर्वताक आमच्या कुटुंबांत कुटुंबाचें मागणें कुटुंबाचो तेर्स ह्या पर्वताक आमी तवळ तवळ सोडलें जाल्यार आमचें जिवीत नंदन जाता आमचें जिवीत पवित्र जाता मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी आयकलां खंयच्या कुटुंबांत आमी सांगाता मागता तें कुटुंब सांगाता बालता त्या लागून आमी हे मागणें म्हणल्या पर्वता सोडलें जाल्यार कुटुंबांत आमी सांगाता बसले हांव मागणें केलें जाल्यार आमचें कुटुंब सांगाता बालता आमच्या कुटुंबांत सांगाता एकवट जाता आनी आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यातय एकामेकांतय त्या जेजूक भेटोवंक त्या जेजूक पळोवंक आमी सक्तेले हांव म्हणलें आमी उडासान दवरया मोगाळ भवन आनी भयणीनो आनी निमाणें आयच्या वांजेलांत जेजून तो वावर आपणाच्या 12 जाणांक सिसांक विंचा पयलें ताणें मागणें केलें त्या पवित्र दोंगराक बापाचो एकवट जोडलो बापा कडेन मागलें आनी त्या बापा कडेन मागल्या उपरांत ताणें निर्धार केलो कोणाक विंचें कोण फावो ताच्या उपरांत मागण्या मारीपात ताणें निर्धार केलो म्हाका म्हज्या भुरगेपणाचो उडास येता आमच्या घरांनी सकाळीं 5-5:30 वरां उठोंक आसलें दिंबी घालूंक आसलें आनी सकाळींची ती मागणी म्हणूंक आसलें एकच वेळार उठोंक आसलें सकाळीं सांगाता दिंबीर पडचें मागणें करचें आनी ताच्या उपरांत दिसाचें काम दिसाचो वावर प्रारंभ जातलो आनी सांजेर परत सगळें कुटुंब सांगाता मेळटलें कुटुंबाचें मागणें आनी दीस सांभयतलें मोगाळ भवन आनी भयणीनो आज आमच्या कुटुंबांत तें मायक जावन आसा आज एक एकलो ताच्या कुशे प्रमाणे वेळा प्रमाणे आमी उरता मोगाचें न्हू कितलें बरें न्ही की सकाळीं सांगाता मागचें आनी त्या मारीपात आमच्या दिसाचो वावर दिसाची राटावळ दिसाचे निर्धार आमी करूंक भायर सरचें सोमयाच्या नांवान आमी कितेंय करता जाल्यार सोमीच तें पोंता पायता जर तर ताका आमी जागो दिता ताच्या नांवान आमी निर्धार करता जाल्यार आमच्या जिवितान यशस्वी मेळटा आमच्या जिवितान बरेंपण मेळटा थोडे फुडें आमी किंचे हांव तूं बुदवंत हांव तूं शिकलां हांव तूं जानवाय आसा म्हज्या थंय डबल PhD वा आनी कालें डिग्री आसात हांव बुदवंत म्हाका कळीत आसा देव खंय आसा देव कित्याक आनी हाका लागून आमी बुडचें हाका लागून आमी पडचें जर तर ताचेर पातयेत येता ताचेर विश्वास दवरता ताच्या नांवान ताका उलो मारन आमी कितेंय सुरू करता जाल्यार आनी ह्या सोरता जाल्यार आमचें जिवीत नंदन जाता आमचें जिवीत पवित्र जाता तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो आज ह्या पवित्र तळाक आमी आयल्या वो सोमयाक बेडसो वो पवित्र दोंगर हे मिसाच्या बलिदाना वेळार विशेश तरान ताकाच मोडन तो आमकां दिवचो आनी ताची वळख दिवचो आमकां पवित्र जागो जावन आसा तर आज हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी फुडें वेताना हांगासर आयिल्लीं त्या जेजूक आमी भेटया त्या जेजूचो स्पर्श आमी बगया त्या जेजूचो अनुभव आमी बगया आनी तो खाण घेवन आमी घरा या आमी फाटया आनी त्या जेजूक आमी एकामेका दिवया त्या जेजूक आमी साक्ष जावया त्या जेजूक आमी परगट करया आनी त्या मारीपात जेजूचें नांव कितेंय अडकळी आसूं दी कितेंय आसूं दी मोगाचें न्हू ह्या सक्कडा मदें आमी तें जेजूचें नांव आमच्या जिविता मारीपात परगट करया आनी त्या जेजूक आमी परगट करून लोरे साबरी आमी त्या जेजूक साक्ष जावन जियेवया आनी तिच कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी त्या सोमयातावन आमी मागून घेवया आमीन. पान संको 109 109. Bapa, upon kita tutuka, Berikan sebut Bapa, swikat ke Bapa. Putar poni, ami kani ke pita, Sweetheart Guru labai dene segita. Putar poni, ami kani ke pita, swikat ke labai dene segita. Bapa Kaniko, Bapa kaniko.
또 기분 아미 알려 바빠 오픈 비나 교두가 오피 보나 소구도 바빠 스위가 또 그이 바빠 मुझ्या मोगाल भावन आणि बहिणीनो मुझे आणि तुमचे हे बलिदान सर पदवेदा देवा बापा मानतात असले जाऊ दे म्हणून मागान हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमे तुमचे नित्यापविस्पिच्छा अथवा सेरिस्पोर्ट मानून घेऊ प्रीतीच्या बापा तुझ्या पुतान धरलेली जिविताची वाट आपली करून भाग्यवान लॉरेन्स जमनीत वंपलेल्या गोवांच्या खानावरी आपल्या जीवाची या संसारान पर्वा करीनासतना रक्त साक्षीच्या मरणावर मी महिमेवन जाल्लो आणि पवे सभे सुभाम पीक दिवंक पावलो याच मनान आम्ही संसाराच्या सोडणे बसोत आमचे जिवितात तुका पेटोवन दिता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमियावर वी सवेस तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आमची काळजा उभारूया आम्ही ती सर्वेस्परात उभारता सर्वेश्वराक आमच्या देवा दिन वासुया वयशी आम्ही करूंक पावो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सरपदवेदर आणि ससनाच्या देवा सरकाळी आणि सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमियावरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो सालोरेस तुझ्या भक्ताच्या मना ई पराप संभ्रम तुझे पवी सभेतूं फावो करताय ताचे पुण्यावन जिवीत आमकां धैर्य दिता ताची शिकवण आमचें गिन्यान उस वाडयता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता Păvită-ncorațul sărbești spoton, Sărganii sonsar până tucea văimavan, Însă ghitu ca jăidă. Sărbești poracina vie tata ca jăi, Însă ghitu ca jăidă. बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडोवन इंदेनी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगन आपलेच कुशीन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्ने कराराची येरगन पातकाची बुकसणे मेळच्या तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करान Bavarta sogun purgatoyan Gesù melo
जिसू जीवन झाला जिसू नव्याने बापा जेच्या मना स्वानी पुन्हा जीवनपणा स्वामी भक्तीपणी उडास करता आणि वो जिवीत सोडून आणि सोडण्याचे काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवून तेल्या आमा सुमिस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पर आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमचो भाग्यवंत बाप जेराल्ड आयझक आमचो गवळी बाप सगळे याजक आनी लायक वर्गा बराबर आमची पवित्र सभा तूं पृथ्वीमुखांत वाडय पुन्हा जिवानपणाचो बरवसो धरून मरण पावले आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखार मोळ फळोवंक फावो कर आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरी देवाची माय तिचो पती भाग्यवंत जुजे ह्या पवित्र आळसो शारती भाग्यवंत लॉरेस सांजू तादेव आनी सर दमदत्त आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगात तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेधार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सुमयान आमकां मागोवंक शिकयलां सुबीत मागणे देवाची खुशी करूं एकामेका बुकसून जियोंक तर बापाक उलो मारया देवाचें रास आमचे मदें येवं दी आनी ती देवाची खुशी करून एकामेका बुकसून मोगान जियो करपा मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परां सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुदी सर पातकांतली सुटय आनी सर आखनांतलें विघ्नांतलें वायटांतलें पिडेशिड्यांतलें आनी सर तरेच्या अवघडांतलें आमकां हर एकल्याकी तूं वाटाय कित्याक राजवडगी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुज्या दमदता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्तचे देश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एक वडान सांबाळ तो जियेत आनी राजवळ चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सुमयेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. सुमयेची शांती एकामेकांक वांचून घेवया. देवाची शिळी संसाराची पाप काढता आमची काकूत देवाची शिळी तू संसाराची पाप काढता आमची काकूत देवाची शिळी संसाराची पाप काढता आमकां शांती दी. पळयात ओ जेजू ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती आमचें जिवीत असो केंद्र ह्या येवकरिस्ता मारिफात विशेश तरान आमी बेडसो आनी आमी ताका साक्ष दिवंक फुडें वचो आमकां बोल दिवचो वचो जेजू तर ह्या सुमयाच्या जेवणाक आपयलां आमी सुभागी सुमया देव म्हजे भितर येवंचे म्हाका फोव ना
quando già utrans macabla e militari. पान संको 170 आणि 8 178. Bukelo maka tumi kau dire Tanelo tegna piem dile Mochalana mawa tumi kite kele Teis makas tumi ke Mochalana boining tumi kite kele Teis makas tumi kele Gita meka so tumi mo kara Ani moje save potan rawa Songsarar mujhe kam tumi mo karun rora Moje sare patlav darsaya Pritumeचे रूस तुमचे मीठ तुम्ही ताचे सरी झाले तुमची सांजिनी बोरे मोन दाखवून उतराकण्यानी वाटून मोसो संतोष सगळ्यांनी मुकेलो माका तुम्ही खाऊ दिले Tanelo tetna piyem dile Mochalana bawang tumi kitengele Teis makas tumi kele Mochalana boini tumi kitengele Teis makas tumi kele एक घडीभर आमच्या दोळ्यांनी दांबिया मौन आमी बशी आमच्या खालसांत जेसू आयला ह्या पवित्र दोंगराक आमी आयल्या आनी वो पवित्र वेळ जेजूक बेडसो जेजू आमचे थंय आयला आमचे थंय एक जाला ताका आमी परत एक घडी अर्घ दिवया केदें वरतें बाग ते जेजूक घेवचें आमच्या काळजांत ताणें आमकां दिला तसो उपकार आमी आठोवया ताका आमी थँक्यू म्हणया आनी आमकांच त्या जेजूक एक घडी समर्पण करया आमचें कुटाम समर्पण करया परत त्या जेजू कडेन एक घडीभर मौनपणी आमी मागया
प्रार्थुया. जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा, आम्ही घेतलेल्या प्रिती मोगाच्या जेवणावरवी भगवान लॉरेसाच्या काळजा बरी आमची काळजा आमच्या दुर्बळ भावा बहिणीच्या कष्टांक आणि आलोपाद्र्यांक उगड आणि त्यांच्या गरजा भावांक आमचे हातपाय सुटसुटीत घन आणि गरिबांचे आणि भक्तल्यांचे हक्का राखूंक आमकां जागृत कर आणि या हक्का बसत कस मरान लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. या आमी मागता तुझ्या बता जेजूचे नांवे. दयक अपूर्वचे मिसाचें बलिदान भेटयिल्ल्या प्रधान याजक जावन आमचे खातीर हें बलिदान भेटयिल्ल्या मानादीक बाप अनिल डिसोजा मंगळूर दिएसेस असो आमी उपकार बावडता देव बरें करूं म्हणटा. गांवांत ते ओमजूरचे फाटल्या 7 वर्सां थावन कुटुंबा जिवीत केंद्र मंगळूरचे हांगासर निर्देशक जावन अपूर्बायची सेवा भेटयतात. तशेंच भगवान जुजे वाज मंगळूरचे निवृत्त याजकाचे केंद्र थंयसर चापलेन जावनी आपलो वर्तो मिसांव वर्ती सेवा ते करते आसात. आज हांगासर येवन आमचे खातीर ताणें मीस पेटयलां. अपूर्बायचें आराधन चलोवन व्हेलां. तांचो आमी उपकार बावडटा. देवाचे आशिर्वाद तांचेर मागता. तेर्स लितुर्जीची जबाबदारी घेतिल्ली आमच्या बाजिलिकेच्या लितुर्जीक समितीक देव बरें करूं. हांगासर जायती आत्मीक कार्य जाते आसात. देवाच्या वर्त्या काकुळतीन भगवंत लॉरेसाच्या वर्त्या माजोतीन आनी ससायेन आनी ताच्या मागण्यान जायती अजापां जाते आसात. एक वर्ते मागण्याचे केंद्र धार्मीक केंद्र जावन भगवंत लॉरेसाच्या वर्त्या माजोतीन जाते आसा. देखून हांगासर जावच्या हर एक बऱ्या कामाक ह्या फुलाची पाकळी दिवन ह्या बऱ्या सुवार्थेच्या कामाक तुमचो सहकार आमी मागता. आनी हांगासर जावच्या अभिवृद्धीक आर्थीक सहाय दिवंक तुमचे लागीं विनंती करता. बेजिलिकाच्या वाठारांत नितळाय सांबाळूंक विनंती करतना आमच्या स्टॉलांत बेंजार केल्लें मीठ धार्मीक वस्तू मेळटात. हांगासर हर एक दीस आत्मीक समालोचन आसा. फोना मुखांतर तुमी येवन हें आत्मीक समालोचन करियेत. आनी तशेंच कुमसारां खातीर वांजेल रजारा खातीर याजक हांगासर लाभ्य आसात. हर एका ब्रेस्टरा हांगासर आमी जेवण मांडटा. ह्या पवित्र तळार जेवण जेवचें वर्तेक पवित्र कार्य म्हूण समजून ह्या पवित्र जेवणाच्या कार्याक प्रयोजक जावच्या खातीर उलो दितना हें जेवण जेवनूच तुमी वचच्याक आमी विनंती करता. भक्तिकांक ब्रेस्तराची आर्गां ह्या इराद्याची मिसां दिवंक आसात तर अवकाश आसा. नोव्हेंबराच्या 5 तारखेर पयले फावटी हांगासर जागरणाची रात चलता. ही जावन आसा कुरपेची रात. ही जावन आसा वर्ती रात. आमच्या सोम्या जेजू सांगता मागण्यान करसूचें. कशें जेसेमनी मोळ्यांत त्या राती आपल्या सिसा सांगता मागोवंक ताणें उलो दिलो. ती रात पवित्र रात ताणें केली. आनी ह्या मारिफात ह्या रातीक आमी मागोवंक ह्या पवित्र वर्त्या दोंगरार सोम्या सांगता हो वेळ सगळी रात करसूंक तुमकां उलो दिता. परवां शुक्रारा राती 9 वरां तावन भोव पांत्यार 6 वरां पर्यंत हांगासर सगळी रात मागणें आसतलें. सक्रामेंताचें आराधन आर्गां स्तुती होगळाप आनी तशेंच पिडेस्तां खातीर मागणें पवित्र आत्म्याच्या येवपा खातीर मागणें संवसारा खातीर मागणें आनी भोव पांत्यार 3 वरांचेर जेरिको मागणें हांगासर आसतलें. हें विशेश मागणें तुमच्या मागण्याच्या ससायेन ह्या पवित्र दोंगरार सोम्याची काकुळत बगोवंक सोम्याचो मोग बगोवंक आनी सोम्या तावन बरेंपण जोडूंक संवसारार आयिल्लें खर्ग पिडा शिडा निवरावंक आमच्या कुटुंबा खातीर मागोवंक भगवंत लॉरेसाच्या मुखेलपणार भगवंत मोरयेच्या मुखेलपणार सांता भक्ताच्या मुखेलपणार पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन ही सगळी रात आमची जावन आसतली. देखून ह्या रातीच्या मागण्याक तुमकां सोमेस्तांक बरो येवकार मागता. मानादीक बाप पियूस पिंटो शिवमोग्गा, मानादीक बाप रोमन पिंटो पियूस डिसोजा शिवमोग्गा, मानादीक बाप रोमन पिंटो शिवमोग्गा दिएसेस आनी ब्रदर प्रकाश बँड्रा मुंबय हांगासर हे मागणें चलोवन व्हरतले. देखून हांच्या तेगांच्या चौदांच्या मुखेलपणार जावचें हे मागण्याक देवाचो अनुभव घेवच्याक तुमकां उलो दिता. ह्या रातीच्या मागण्याच्या कार्याक तुमची कुमोक हांव ह्या घडये मागतां.
सगळें कार्य डिवायन वर्डाचेर लायव्ह जावन प्रचार जातलें देखून परगांवांतल्या आनी कोण येवंक आसात गेल्ल्या त्या भावंडांक दिवसूंक हांव विनंती करतां. आमचे हांगासर जेवण इगर्जेच्या फाटल्या कुशीन कुमसराच्या माटवांत आसतलें. उदकाची वेवस्था आसा. सिंक नवे थंयसर घाल्यात. हातांनी प्लेटी दिवंक गर्दी करिनाकात. स्वयंसेवक तुमच्या सेवेर थंयसर आसतले. येवच्या हप्त्यांत नवें चलोवन व्हरतात. मानदीक बाब मेल्विन नोरोना पाक्षिकिरेचे पुणशेताचे निर्देशक. आज हांगासर स्पॉन्सर केल्ल्या समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. रांदवई दिल्या बेनेडिक्ट नोरोना बायदाल वाडो. एकल्या नांव नाका म्हणून लोणचें दिलां तांचो आमी उपकार बावडटा. आनी तशेंच 20,000चे 2 सिंक आमकां नांव नाका म्हूण दिल्यात आमच्या बजिलिकाच्या काबेट वाड्याचे. तांचो उपकार बावडटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर मागता. मोगाचे भाव भयणीनो, एक विनंती आसा. कर्नाटक राज्योत्सवाच्या संदर्भार आमच्या कन्नड आनी संस्कृतीचो सचिव, आमच्याच गांवचो, आमच्याच क्षेत्राचो, आमचो शेजारी सुनील कुमारान सगळ्या कर्नाटकांत आदेश दिल्ल्या प्रकार आयच्या 11 वरांचेर कन्नडा 3 गितां गावंक. देखून आमकां हांगासर 11 वरार गावंक जावना. देखून हांगासर आमी इगर्जेच्या मुखल्यान मांडावळ केल्या. तुमचे लागीं म्हजी खालती विनंती, आमचें हें गितां आमी गेल्लीं पदांचो ताळो म्हणी कर्नाटका सरकाराक पावता. देखून तुमी समेस्तांनी एक घडीभर विनंती केल्ल्या प्रकार आमच्या कन्नडाचे अभिमान पावोवन ह्या पवित्र बजिलिकाच्या नांवान 3 पदां, एक 5 मिनटां या 6 मिनटां जातात. देखून सगळ्यांनी इगर्जी मुखल्या त्या सांतलर्जाच्या ग्रोट्टा लागीं वेचें, गेटी लागीं वेचें, थंयसर इल्ले वेळ रावचें. मागीर समेस्तांनी जेवणाक येवंक विनंती आसा. हे कर्नाटका सरकाराचे आदेश मानून घेवन आमी कर्नाटकाक दिवचो मान, कन्नडा भाशेक दिवचो मान आनी आमचो हो म्हणी ताळो त्या कर्नाटक सरकार आज पळयता. देखून व्हिडिओ करतात, पेपर न्यूज त्या खातीर न्ही, आमी कन्नडाच्या अभिमानान गावचें. भगवंत लॉरेन्साच्या मानाक हांगासर ह्या थाळाक गावचें गीत पदां तांकां पावोवं दी आनी ह्या मारिफात आमचें कन्नड वाडोवं दी म्हणून आमी मागया. देखून तुमचे लागीं विनंती आसा. ताचे उपरांत तुमी समेस्तांनी फाटीं येवचें, जेवण दिवचें आनी स्टॉलाक आनी खंयसर वचोंक आसा, आंगण वाती पेटोवंक आसात तें सगळें करच्याक एक म्हजी खालती विनंती आसा. आतां मानाच्यो वाती वांटूंक हांव आमच्या प्रधान याजका लागीं विनंती करतां. इल्लोसो वेळ जाल्यार दया करून बक्षिया, सुदारसून व्हरा, सुदरून व्हरा म्हणून विनंती करतां. आतां प्रधान याजक मानाच्यो वाती वांटतले. नांवां पयलेनी मुखार येवन वाती स्विकार करच्यो. मुर्दोमू फ्लॉयड क्लेविल फेर्नांडीस बजपे, फ्लॉयड कॅल्विल फेर्नांडीस बजपे, चार्ल्स वेरोनिका डिसोजा हिरगान, चार्ल्स वेरोनिका डिसोजा हिरगान, रिया एंड शियोन उडपी 3 मुर्दोम, रिया एंड शियोन उडपी 3 मुर्दोम. फ्रांसीस लोबो मुडबेळे, फ्रांसीस लोबो मुडबेळे, जुलियाना एंड फेलिक्स वास कार्कल टाउन, जुलियाना एंड फेलिक्स वास कार्कल टाउन, वीणा एंड फिलोमिना क्रास्टा कार्कल टाउन, वीणा एंड फिलोमिना क्रास्टा कार्कल टाउन, सॅन्ड्रा डिसोजा कार्कल टाउन, सॅन्ड्रा डिसोजा कार्कल टाउन. जेवणाचे प्रायोजक शॅनॉन एंड शायनी मेंडोन्सा कलत्तूर, सियोना एंड सामुएल मतायस शंकरपुरा, रेजिना अरान्ना कणजार. सांत लॉरेन्साच्या मानाक गीत गावया, उबे रावया. नोवेनाच्या बुकान पान संको 50 आनी 56.
भगवंत लोरेसाक नोवेनाचे मागणे ये जैते बंद मारतीरा सा लोरेसा तरण्या प्रायरीस वावरत्या खातीर कठीण कस सोसून जीव दिल्या आयकमचे कलते मागणे वरत्या पातळीन आमी तुजे ससी आयल्या जीव बाबार तेर भरोसो देवाचो आनी आमच्या पेड्याचो करो मोग आमकां जोड दी आमच्या अभ्यासाक सरी जावन निष्कळपण आमचे ते परजळशें कर आमच्या सर आत्मीक आनी संवसारी वडिलां थंय कालतेपण आमी दाखयशें कर दुबळ्या धाकट्यांक पिडेशिडेन आनी कश्टान वरांत आसल्यांक आमच्या संद्रापा प्रमाणे आमी पावशें कर अनभवट्यांक आनी भावट्यांक शेणिल्ल्यांक सर्गीचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळाशी कर तुज्या बळादीक मजतीन देवाचे राज संसारात विस्तारून दी आमच्या कुडयेत्मेच्या सरगरजांनी आमकां पाव प्रत्येक जावन अर्गां दितात काजार बऱ्या रितीन जाल्ल्या पासून युकेन स्टडीज कंप्लीट जाल्ल्या पासून नवे प्रोजेक्ट मेळिल्ल्या खातीर हट सोडून बरें जाल्ल्या पासून सैरीक मेळिल्ल्या पासून डेरीक डिसूजो पांय बरो जाल्ल्या पासून सबर जाणां सबर गरजांनी उपकार मेळिल्ल्या पासून अर्गां दितात कोरोनातावन बरें जाल्ल्या पासून अर्गां दितात सांत लोरेसाच्या मजतीन एका सिस्टरीचे वेरिकोस गूण जावंक पांयांच्या शिरांची पिडा गूण जावंक 95 जाणांक बरी भलायकी मेळोवंक 82 जाणांक बरें काम मेळोवंक 25 जाणांचे बिझनेस बरें जावंक 37 जोड्यांक भुरग्यांचे देणे लाबोवंक 46 जाणांक बरी सैरीक लाबोवंक 11 जाणांच्या कुटुंबांत समाधान मेळोवंक 22 जाणांक विजा मेळोवंक 13 जाणांची डिलिव्हरी बऱ्यान जावंक 18 जाणांनी आमाल पिवणे सांडूंक 8 जाणांचे इंटरव्यू बरें जावंक 9 जाणांचे हार्टाचे ब्लॉक सवा जावचे पासून विविध त्या सामान पासून मागतात शिकोवंक बरी मोत मेळोवंक रिणांतले बचाव जावंक 15 लाख दिल्ले पाटी मेळोवंक कॅन्सर पिडा गूण जावंक गेल्लें काम पाटी मेळोवंक एज्युकेशन लोन पास जावंक जाग्याचे समस्या परिहार जावंक पांयाचे गांठी दूख समा जावंक ल्हान भुरग्यांक सुडाळ उलोवंक शेळ कोंकली गूण जावंक मोबायल एवॉयड करूंक शिकिल्ले मोतीन उरोवंक शुगर लेवल नॉर्मल जावंक हर्ट पॉयस जावंक सायनस तकली पडापड गूण जावंक फ्लायट तिकेट उणें जावंक पेट्रोलाची रेट उणें जावंक एग्जामान बरे मार्क्स मेळोवंक स्कीन प्रॉब्लेम गूण जावंक घोव बायलां मदें एकवट सोडोवंक नाकाची एलर्जी गूण जावंक कोर्टाच्या केसीन जीख मेळोवंक नाका जाल्ले वायट सोडूंक घर जागो नावार जावंक कॅनडा सेफ जावन पावोवंक काजाराचें कार्य बऱ्यान जावंक लाविनाच्या हाताची गांठ दूख गूण जावंक आर्थीक समस्या परिहार जावचे पासून चिंतिल्लें काम बऱ्यान जावंक तकलेची पिडा गूण जावंक पाटीची दूख गूण जावंक CA एग्जामान पास जावंक माथ्याचें इन्फेक्शन गूण जावंक दिल्ले पयशे पाटी मेळोवंक शिरांची पिडा गूण जावंक पेंकाट वळचे रावंक कानाची एलर्जी गूण जावचे पासून धैर्यादीक जावंक बेम पयस वचोवंक मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल येवंक लायसन्स बेगी मेळोवंक बेजाराय पयस जावंक घराचें कन्वर्शन जावंक बायल भुरगीं घर सोडून गेल्लीं पाटी येवंक राती बरी न्हीद पडोवंक घर फावो जावंक बावड्याची दूख गूण जावंक वाट्याची समस्या परिहार जावंक कामाचे कॉल वेगी येवंक पोटांत आशिल्ले दूख पयस जावंक घरा भितर आसचे वायट पयस वचोवंक जरले पाल्यो पयस वचोवंक वेगींच मायाक थायरॉयड पिडा गूण जावंक पिड्स गूण जावंक आनी तोंडार पडिल्ली कंदां वेगींच गूण जावचे पासून आमचें कार्य बऱ्यान जावंक परवां हांगा जावचें नायट विजील बऱ्या तरान चलोवंक हांगासर येवच्या सेवा दिवच्या विविध तरांनी कुमो करच्या याजकां पासून सेवा दिवच्या पासून दानी पासून आनी सर तराच्या वावरांत आमकां कुमो करतल्या पासून आमी मागया आमच्या समेस्ताच्या गरजा पासून ह्या पवित्राच्या योजना पासून आमी मागया सर तराचे आडखळी पयस करूंक आर्थीक आडखळी निवरावंक आनी बरेंपण जावचे पासून आमी मागया दया दाखय सोम्या दया दाखय तूं भाग्यवंत लोरेसाच्या मजतीन दया दाखय तूं दया दाखय सोम्या दया दाखय सोम्या
daya dakai Daya dakai, to Somya daya dakai. Kaloresa हे भगवंत chamusati लोरेसा आमची बिरमत पा daya dakai to शेकी बावरत्या प्रमाणे बरी क्रिस्तांव जिणेची येवन बागी मरण मरण सरकार तुझे सांगता ससनाक देवा खबरसूनचे बाग आमकां समेस्तांक पाव खर मेळिल्ल्या उपकारां बसोत आनी आमी मागलो उपकार मेळोवंक आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं Om sodis patogras asumtali आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या मुक्षता तसे आमची दुपत्खा मुगोस आणि आमकां थाळण्यांत पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां भगवंत लोरेस मारतीरा आमा पासो तुवें नातीक क्रिस्ताचे बसण्याक आमी पाव जावचे का थी येसर पदवेदरा देवा भगवंत लोरेसन आपल्या वळवळांच्या उज्याचेर जैत वराशें तुवें केलें आमच्या अवगुणाची केंड आमी पालवा शंकर म्हणून आमी लालन मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सोम्याचे नावी आमचो आधार सोम्या दयन आयक मोचे मागणे स्वामी तुमचे सवे आसो प्रार्थू या सर पदवेदरा ससाण देवा तुझी गुण करची सकत पिडेस्त कुडीन वतून कस्तून ज्या तुझ्या भुरग्यांक तू आशीर्वादीत करताय वडा मोगान सांबाळता या तुझ्या विश्वासी साकरांचेर तुझी दयाळ दिश्ट घाल पातकाक शिक्षा जावन रेवडलेल्यांक सर बांदपासांतल्या सुडकारी मोतीची कुडीची सर दूख तांचे तावन पयस कर तुझ्या आगणीत काकुळतीचेर पाती येवन आयिल्ल्यांक तांकां तुझ्या भक्ता लोरेसाच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय या बाजिलिकांत तुझ्या दैवीक सावस संतोष आनी समाधान तांकां मेळटा म्हणली तादोसकाय तांची जावं दी शांती सोडली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताच्या शिकवण्यांनी देखी प्रकार सोलून तुजो मोग आनी बरेपण पासरची करी भक्तिवाद जावन जियोंक तुका महिमा दिवंक तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं मोगळा जेजू ह्या पवित्र उदकाच्या शिपणे वरवीं पवित्र आत्म्याची कृपा देवोंक तुजी सडवण आनी बरी करची गूण करची सकत वाळोवंक आनी ह्या मरिफात आमी गूण जावंक हें मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन स्वागत पवित्रात्म्या तुका आमचे मोठे तुझे सत्तेन आमकां बर राव तू आमचे सोवे स्वागत पवित्रात्म्या तुका आमचे मोदे तुझे सत्तेन आमकां बर विद्युचे वोदा सस्तावळची बुसोंडार आणि बोदेना सगळे तू सल तुझी विद्युचे वोदा सस्तावळची सुंदर आणि बोदेना सगळे तुझल सर्वस्व तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो स्वामी जेजू ख्रिस्त तुमचे सवे रावन तुमचे संरक्षण करूं आमेन तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सदां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान रावो आनी तुमकां राखूं तुमचे वयर रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं आमेन आनी सर्पद्वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद तुमचेर वतो आनी तुमचे सवे सदां आसो
उसने याद क्रिस्तच शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वाड उपकार. ನಿಮ್ಮನೆ ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಲಾರೆನ್ಸರೇ, ನಮ್ಮಯ ಜೀವ ಪಾಲಕರೇ, ಕ್ರಿಸ್ತರ ಬಾಡಿನ ಪ್ರತಿರೂಪವೇ, ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ. ಕ್ರಿಸ್ತರ ಬಾಳನ್ನು ಅನುಸರಿಸಿ, ಸೇವೆಯ ಬಾಳನ್ನು ನಿವಾರಿಸಿ. ಕ್ರಿಸ್ತರ ಬಾಳನ್ನು ಅನುಸರಿಸಿ, ಸೇವೆಯ ಬಾಳನ್ನು ನೀವು ಆರಿಸಿ. ಬಡತನ ಅರಸಿ, ಸಿರಿತನ ತ್ಯಜಿಸಿ, ಮಾಡಿವ ಅರ್ಥವ ಸಾರಿದಿರಿ. ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಲಾರೆನ್ಸರೇ, ನಮ್ಮಯ ಜೀವನ ಪಾಲಕರೇ, ಕ್ರಿಸ್ತರ ಬಾಳಿನ ಪ್ರತಿರೂಪವೇ, ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ. Mogal putra sove, अंकुर मोरी आशीर्वादी ಭಗವಂತ ಸಚ್ಚೆ ಗುರುವೆ. ಸಾವಿರಾರು ವರ್ಷಗಳ ಇತಿಹಾಸವಿದೆ, ಶ್ರೀಮಂತ ಸಾಹಿತ್ಯವಿದೆ, ಸಾಂಸ್ಕೃತಿಕ ಹಿರಿಮೆ ಇದೆ, ಜ್ಞಾನಪೀಠ ಪ್ರಶಸ್ತಿ ವಿಜೇತರ ಸಾಲಿದೆ. ಎಲ್ಲದಕ್ಕೂ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಕನ್ನಡಿಗರಿಗೆ ಉದಾರ ಹೃದಯ ಸೌಜನ್ಯತೆ ಇದೆ, ಸಜ್ಜನರು ಎಂಬ ಪ್ರಶಸ್ತಿ ಇದೆ. ನಾಡು ನುಡಿಯ ಅಭಿಮಾನದಿಂದ ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ಸಾವಿರ ಸಾವಿರ ಸಂಖ್ಯೆಯಲ್ಲಿ ಸಂಘ ಸಂಸ್ಥೆಗಳು ಹುಟ್ಟಿಕೊಂಡು ಕೆಲಸ ಮಾಡುತ್ತಿದೆ. ಭಾವನೆಗಳ ವಿನಿಯೋಗಕ್ಕೆ ಭಾಷೆಯ ಮೂಲ ಆಧಾರ. ಆಂಗ್ಲ ಭಾಷೆಯ ಮೋಹ ಅಧಿಕವಾಗಿದ್ದು ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ಕನ್ನಡ ಭಾಷೆಯನ್ನು ನಾವು ಕಡೆಗಣಿಸಬಾರದು. ಈ ನಿಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರ ಬಸಿಲಿಕದಲ್ಲಿ ಈ ನಮ್ಮ ಕನ್ನಡ ರಾಜ್ಯೋತ್ಸವವನ್ನು ಸಂಭ್ರಮದಿಂದ ಆಚರಿಸುವಾಗ ಕರ್ನಾಟಕ ಸರ್ಕಾರದ ಈ ಆದೇಶ ಮೇರೆಗೆ ಕನ್ನಡ ನಾಡು ಬೆಳೆಯಲಿ, ಕರ್ನಾಟಕಕ್ಕೆ ತನ್ನದೇ ಆದ ಒಂದು ಬಾವುಟವಿದೆ. ಇಲ್ಲೊಂದು ಬಾವುಟವನ್ನು ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಎಂ ಅಂದ್ರೆ ರಾಮಮೂರ್ತಿ, ಕೆಂಪು ಹಳದಿ ಬಣ್ಣದ ಬಾವುಟ ತಯಾರಿಸಿದವರು. ಕೆಂಪು ಕುಂಕುಮ ಹಳದಿ ಅರಸಿನ, ಅದರ ಅರ್ಥ ಶಾಂತಿ ಸೌಹಾರ್ದತೆ ಸೂಚಿಸುತ್ತದೆ. ಇಂದು ಈ ನಾಡು ನುಡಿ ಮತ್ತು ಇಲ್ಲಿನ ಸಂಪತ್ತನ್ನು ಕಾಪಾಡಿಕೊಂಡು ಮುಂದಿನ ಪೀಳಿಗೆಗೆ, ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಪೀಳಿಗೆಗೆ ಉಳಿಸಿಕೊಂಡು ಹೋಗುವುದು ನಮ್ಮ ನಿಮ್ಮ ಜವಾಬ್ದಾರಿಯಾಗಿದೆ. ಯಾವುದಕ್ಕೆ ಧಕ್ಕೆ ಬಾರದಂತೆ ನಡೆಯುವುದು ನಮ್ಮ ನಿಮ್ಮ ಕರ್ತವ್ಯವಾಗಿದೆ. ಆದ್ದರಿಂದ ಈ ಕನ್ನಡ ಅಭಿಮಾನವನ್ನು ಕನ್ನಡಿ ಬೆಳೆಯಲಿ ಎಂದುಕೊಂಡು ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರ ಅಭಿನಯದ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮ ಈ ಗೀತೆ ಕರ್ನಾಟಕದ ಲಕ್ಷ ಲಕ್ಷ ಜನರಿಗೆ ತಲುಪಲಿ. ಈ ಮೂಲಕ ಕನ್ನಡವು ಬೆಳೆಯಲಿ. ಸಿರಿ ಕನ್ನಡ ಗೆಲ್ಗೆ, ಬಾಳ್ಗೆ ಮತ್ತು ಬಾಳ್ಗೆ. ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಗಾಯನ ಮಂಡಳಿಗೆ ನಾನು ಕರೆ ಇಡುತ್ತೇನೆ ಗೀತೆ ಹಾಡಲು. ಅದಕ್ಕೆ ಮೊದಲಾಗಿ ನಮ್ಮ ಉಪಾಧ್ಯಕ್ಷರವರು ಮಾತಾಡ್ತಾರೆ. ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಸ್ವಾಗತ. ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ಕರ್ನಾಟಕ ರಾಜ್ಯದ ಇಂಧನ ಹಾಗೂ ಕನ್ನಡ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಮಂತ್ರಿಯವರಾದ ಸುನಿಲ್ ಕುಮಾರ್ ಅವರ ಅಪೇಕ್ಷೆಯಂತೆ ಇಡೀ ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ಒಂದೇ ಕಂಠದಲ್ಲಿ ಲಕ್ಷ ಕಂಠ ಗೀತೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ, ಇದನ್ನು ಆಯೋಜನೆ ಮಾಡಬೇಕು. ಇಡೀ ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ಕನ್ನಡದ ಹಾಡು ಮೊಳಗಬೇಕು. ಹಾಗೆ ಅವರ ಅಪೇಕ್ಷೆಯಂತೆ ನಮ್ಮ ಈ ಕಾರ್ಕಳ ತಾಲೂಕಿನಲ್ಲಿ ಸಹಿತ ಎಲ್ಲ ಕಡೆಯಲ್ಲಿಯೂ ನಾವು ಈ ಕನ್ನಡ ಗೀತೆಯನ್ನು ಆಯೋಜನೆ ಮಾಡಿರುತ್ತೇವೆ. ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ಹತ್ತೂರಿನ ಬೆಸಿಲಿಕಾ ಸಂತ ಲಾರೆನ್ಸ್ ಚರ್ಚಿನ ಮುಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ಈ ಗೀತೆಯನ್ನು ಧರ್ಮಗುರುಗಳ ಮುಂದಾಳುತನದಲ್ಲಿ ಆಯೋಜನೆ ಮಾಡಿರುತ್ತೇವೆ. ಈ ಸಭೆಗೆ ಹಾಜರಿರುವಂತಹ
ಉಪಸ್ಥಿತರಿರುವಂಥ ಧರ್ಮಗುರುಗಳು ಹಾಗೆ ಅವರೊಟ್ಟಿಗಿರುವ ಧರ್ಮಗುರುಗಳು ಒಂದೇ ಮಾತಿನಲ್ಲಿ ನಾನು ಸ್ವಾಗತಿಸುತ್ತಿದ್ದೇನೆ. ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲ ಕನ್ನಡ ಪ್ರೇಮಿಗಳನ್ನು ಈ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ನಿಟ್ಟೆ ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯತ್ ವತಿಯಿಂದ ಸ್ವಾಗತ ಮಾಡ್ತಿದ್ದೇನೆ. ಹಾಗೆ ಪಂಚಾಯತಿನ ಅಧ್ಯಕ್ಷರಿದ್ದಾರೆ, ಅವರನ್ನು ಸಹ ಸ್ವಾಗತ ಮಾಡಿ ಎಲ್ಲ ಮುಖಂಡರನ್ನು ಒಂದೇ ಮಾತಿನಲ್ಲಿ ಸ್ವಾಗತ ಮಾಡುತ್ತಾ ಈಗ ನಮ್ಮ ಕನ್ನಡ ಗೀತೆಯನ್ನು ಹಾಡಲು ಮುಂದೆ ಬರಬೇಕಂತ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಬಾರಿಸು ಕನ್ನಡ ಡಿಂಡಿ ಮವ, ಬಾರಿಸು ಕನ್ನಡ ಡಿಂಡಿ ಮವ, ಓ ಕರ್ನಾಟಕ ಹೃದಯ ಶಿವ, ಬಾರಿಸು ಕನ್ನಡ ಡಿಂಡಿ ಮವ, ಬಾರಿಸು ಕನ್ನಡ ಡಿಂಡಿ ಮವ, ಓ ಕರ್ನಾಟಕ ಹೃದಯ ಶಿವ, ಬಾರಿಸು ಕನ್ನಡ ಡಿಂಡಿ ಮವ. ಸತ್ತಂತಿಹರನು ಬಡಿದೆಚ್ಚರಿಸು, ಕಚ್ಚಾಡುವರನು ಕೂಡಿಸಿ ಒಲಿಸು, ಸತ್ತಂತಿಹರನು ಬಡಿದೆಚ್ಚರಿಸು, ಕಚ್ಚಾಡುವರನು ಕೂಡಿಸಿ ಒಲಿಸು, ಹೊಟ್ಟೆಯ ಕಿಚ್ಚಿಗೆ ಕಣ್ಣೀರು ಸುರಿಸು, ಹೊಟ್ಟೆಯ ಕಿಚ್ಚಿಗೆ ಕಣ್ಣೀರು ಸುರಿಸು, ಒಟ್ಟಿಗೆ ಬಾಳುವ ತೆರದಲ್ಲಿ ಹರಸು, ಬಾರಿಸು ಕನ್ನಡ ಡಿಂಡಿ ಮವ, ಓ ಕರ್ನಾಟಕ ಹೃದಯ ಶಿವ, ಬಾರಿಸು ಕನ್ನಡ ಡಿಂಡಿ ಮವ. ಚೈತ್ರ ಶಿವೇತರ ಕೃತಿಯಲ್ಲಿ ಮೂಡಲಿ ಮಂಗಳ ಮತಿಯಲ್ಲಿ, ಚೈತ್ರ ಶಿವೇತರ ಕೃತಿಯಲ್ಲಿ ಮೂಡಲಿ ಮಂಗಳ ಮತಿಯಲ್ಲಿ, ಕವಿ ಋಷಿ ಸಂತರ ಆದರ್ಶದಲ್ಲಿ, ಕವಿ ಋಷಿ ಸಂತರ ಆದರ್ಶದಲ್ಲಿ ಸರ್ವೋದಯವಾಗಲಿ ಸರ್ವರಲಿ, ಸರ್ವೋದಯವಾಗಲಿ ಸರ್ವರಲಿ, ಬಾರಿಸು ಕನ್ನಡ ಡಿಂಡಿ ಮವ, ಬಾರಿಸು ಕನ್ನಡ ಡಿಂಡಿ ಮವ, ಓ ಕರ್ನಾಟಕ ಹೃದಯ ಶಿವ, ಬಾರಿಸು ಕನ್ನಡ ಡಿಂಡಿ ಮವ, ಬಾರಿಸು ಕನ್ನಡ ಡಿಂಡಿ ಮವ, ಬಾರಿಸು ಕನ್ನಡ ಡಿಂಡಿ ಮವ. ಜೋಗದ ಸಿರಿ ಬೆಳಕಿನಲ್ಲಿ ತುಂಗೆಯ ತೆನೆ ಬಳುಕಿನಲ್ಲಿ, ಸಹ್ಯಾದ್ರಿಯ ಲೋಹದದಿರ ಉತ್ತುಂಗದ ನಿಲುಕಿನಲ್ಲಿ, ನಿತ್ಯ ಹರಿದ್ವರ್ಣವನದ ತೇಗ ಗಂಧ ತರುಗಳಲ್ಲಿ, ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ ತಾಯಿ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ, ನಿನಗೆ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ ತಾಯಿ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ. ಜೋಗದ ಸಿರಿ ಬೆಳಕಿನಲ್ಲಿ ತುಂಗೆಯ ತೆನೆ ಬಳುಕಿನಲ್ಲಿ, ಸಹ್ಯಾದ್ರಿಯ ಲೋಹದದಿರ ಉತ್ತುಂಗದ ನಿಲುಕಿನಲ್ಲಿ, ನಿತ್ಯ ಹರಿದ್ವರ್ಣವನದ ತೇಗ ಗಂಧ ತರುಗಳಲ್ಲಿ, ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ ತಾಯಿ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ, ನಿನಗೆ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ ತಾಯಿ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ. ಇತಿಹಾಸದ ಹಿಮದಲ್ಲಿನ ಸಿಂಹಾಸನ ಮಾಲೆಯಲ್ಲಿ, ಗತ ಸಾಹಸ ಸಾರುತ್ತಿರುವ ಶಾಸನಗಳ ಸಾಲಿನಲ್ಲಿ, ಇತಿಹಾಸದ ಹಿಮದಲ್ಲಿನ ಸಿಂಹಾಸನ ಮಾಲೆಯಲ್ಲಿ, ಗತ ಸಾಹಸ ಸಾರುತ್ತಿರುವ ಶಾಸನಗಳ ಸಾಲಿನಲ್ಲಿ, ಓಲೆಗರಿಯ ಸಿರಿಗಳಲ್ಲಿ ದೇಗುಲಗಳ ಭಿತ್ತಿಗಳಲ್ಲಿ, ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ ತಾಯಿ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ, ನಿನಗೆ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ ತಾಯಿ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ. ಹಲವೆನ್ನದ ಹಿರಿಮೆಯೇ ಕುಲವೆನ್ನದ ಗರಿಮೆಯೇ, ಸದ್ವಿಕಾಸಶೀಲ ನುಡಿಯ ಲೋಕಾವೃತ ಸೀಮೆಯೇ, ಹಲವೆನ್ನದ ಹಿರಿಮೆಯೇ ಕುಲವೆನ್ನದ ಗರಿಮೆಯೇ, ಸದ್ವಿಕಾಸಶೀಲ ನುಡಿಯ ಲೋಕಾವೃತ ಸೀಮೆಯೇ, ಈ ವತ್ಸರ ನಿರ್ವತ್ಸರ ಮನದುದಾರ ಮಹಿಮೆಯೇ,
ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ ತಾಯಿ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ ನಿನಗೆ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ ತಾಯಿ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ ಜೋಗದ ಸಿರಿ ಬೆಳಕಿನಲ್ಲಿ ತುಂಗೆಯ ತೆನೆ ಬಳುಕಿನಲ್ಲಿ ಸಹ್ಯಾದ್ರಿಯ ಲೋಕದ ದಿರವು ತುಂಗದ ನಿಲುಕಿನಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯ ಹರಿವರ್ಣವನದ ಸೇಗ ಗಂಧ ತರುಗಳಲ್ಲಿ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ ತಾಯಿ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ ನಿನಗೆ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ ತಾಯಿ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ ತಾಯಿ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ ನಿನಗೆ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ ತಾಯಿ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವ ಹುಟ್ಟಿದರೆ ಕನ್ನಡ ನಾಡಲ್ಲಿ ಹುಟ್ಟಬೇಕು ಮೆಟ್ಟಿದರೆ ಕನ್ನಡ ಮಣ್ಣ ಮೆಟ್ಟಬೇಕು ಬದುಕಿದು ಜಟಕ ಬಂಡಿ ಇದು ವಿಧಿಯೋಡಿಸುವ ಬಂಡಿ ಬದುಕಿದು ಜಟಕ ಬಂಡಿ ವಿಧಿ ಅಲೆದಾಡಿಸುವ ಬಂಡಿ ಹುಟ್ಟಿದರೆ ಕನ್ನಡ ನಾಡಲ್ಲಿ ಹುಟ್ಟಬೇಕು ಮೆಟ್ಟಿದರೆ ಕನ್ನಡ ಮಣ್ಣ ಮೆಟ್ಟಬೇಕು ಕಾಶಿಯಲ್ಲಿ ಸ್ನಾನ ಮಾಡು ಕಾಶ್ಮೀರ ಸುತ್ತಿ ನೋಡು ಜೋಗದ ಗುಂಡಿ ಒಡೆಯ ನಾನೆಂದು ಕೂಗಿ ಹಾಡು ಅಜಂತ ಎಲ್ಲೋ ನಾನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಒಮ್ಮೆ ನೋಡು ಬಾದಾಮಿ ಐಹೊಳೆಯ ಚಂದನ ತೂಕ ಮಾಡು ಕಲಿಯೋಕೆ ಕೋಟಿ ಭಾಷೆ ಆಡೋಕೆ ಒಂದೇ ಭಾಷೆ ಕನ್ನಡ ಕನ್ನಡ ಕಸ್ತೂರಿ ಕನ್ನಡ ಹುಟ್ಟಿದರೆ ಕನ್ನಡ ನಾಡ ಹುಟ್ಟಬೇಕು ಮೆಟ್ಟಿದರೆ ಕನ್ನಡ ಮಣ್ಣ ಮೆಟ್ಟಬೇಕು ಬದುಕಿದು ಜಟಕ ಬಂಡಿ ಇದು ವಿಧಿಯೋಡಿಸುವ ಬಂಡಿ ಬದುಕಿದು ಜಟಕ ಬಂಡಿ ವಿಧಿ ಗುರಿ ತೋರಿಸುವ ಬಂಡಿ ಧ್ಯಾನಕ್ಕೆ ಭೂಮಿ ಇದು ಪ್ರೇಮಕ್ಕೆ ಸ್ವರ್ಗ ಇದು ಸ್ನೇಹಕ್ಕೆ ಶಾಲೆ ಇದು ಜ್ಞಾನಕ್ಕೆ ಪೀಠ ಇದು ಕಾವ್ಯಕ್ಕೆ ಕಲ್ಪ ಇದು ಶಿಲ್ಪಕ್ಕೆ ಕಲ್ಪ ಇದು ನಾಟ್ಯಕ್ಕೆ ನಾಡಿ ಇದು ನಾದಾಂತರಕವಿದು ಕುವೆಂಪು ಬೇಂದ್ರೆಯಿಂದ ಕಾರಂತ ಮಾಸ್ತಿಯಿಂದ ಧನ್ಯವೀ ಕನ್ನಡ ಗೋಗಾಗಿನ ಕನ್ನಡ ಹುಟ್ಟಿದರೆ ಕನ್ನಡ ನಾಡ ಹುಟ್ಟಬೇಕು ಮೆಟ್ಟಿದರೆ ಕನ್ನಡ ಮಣ್ಣ ಮೆಟ್ಟಬೇಕು ಬದುಕಿದು ಜಟಕ ಬಂಡಿ ಇದು ವಿಧಿಯೋಡಿಸುವ ಬಂಡಿ ಬದುಕಿದು ಜಟಕ ಬಂಡಿ ವಿಧಿಗಳ ಸೇರಿಸುವ ಬಂಡಿ ಬಾಳಿನ ಬೆನ್ನು ಹತ್ತಿ ನೂರಾರು ನೂರು ಸುತ್ತಿ ಏನೇನು ಕಂಡ ಮೇಲು ನಮ್ಮೂರೇ ನಮಗೆ ಮೇಲು ಕೈಲಾಸ ಕಂಡ ನಮಗೆ ಕೈಲಾಸ ಯಾಕೆ ಬೇಕು ದಾಸರ ಕಂಡ ನಮಗೆ ವೈಕುಂಠ ಯಾಕೆ ಬೇಕು ಮುಂದಿನ ನನ್ನ ಜನ್ಮ ಬರೆದಿಟ್ಟ ನಂತ ಬ್ರಹ್ಮ ಇಲ್ಲಿಯೇ ಎಂದಿಗೂ ನಾನಿಲ್ಲಿಯೇ ಹುಟ್ಟಿದರೆ ಕನ್ನಡ ನಾಡಲ್ಲಿ ಹುಟ್ಟಬೇಕು ಮೆಟ್ಟಿದರೆ ಕನ್ನಡ ಮಣ್ಣ ಮೆಟ್ಟಬೇಕು ಬದುಕಿದು ಜಟಕ ಬಂಡಿ ಇದು ವಿಧಿಯೋಡಿಸುವ ಬಂಡಿ ಬದುಕಿದು ಜಟಕ ಬಂಡಿ ವಿಧಿಗಳ ಸೇರಿಸುವ ಬಂಡಿ ಕನ್ನಡ ಮತ್ತು ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಇಲಾಖೆ ಕನ್ನಡ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಪ್ರಾಧಿಕಾರ ಮಾತಾಡ್ ಕನ್ನಡ ಕನ್ನಡಕ್ಕಾಗಿ ನಾವು ಕರ್ನಾಟಕ ರಾಜ್ಯೋತ್ಸವ ಅಭಿಯಾನ ರಾಜ್ಯದಾದ್ಯಂತ ಏಕಕಾಲದಲ್ಲಿ ಲಕ್ಷ ಕಂಠಗಳಲ್ಲಿ ನಾವೊಂದು ಕನ್ನಡ ಗೀತಗಾಯನವನ್ನು ನಾವು ಇಲ್ಲಿ ಚರ್ಚಿನ ಮುಂದೆ ಬಿಸಿಲಿಕದ ಮುಂದೆ ಹಾಡಿದೆವು. ಈ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಹಾಜರಿದ್ದ ಬಿಸಿಲಿಕದ ರೆಕ್ಟರ್ ಫಾದರ್ ಆಲ್ಬರ್ಟ್ ಡಿಸೋಜರ್ ಅವರಿಗೆ ಮತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದಂಥ ಎಲ್ಲ ಫಾದರ್ಗಳಿಗೆ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ಧನ್ಯವಾದವನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ. ನಮ್ಮ ಪಂಚಾಯತ್ನ ಪ್ರಥಮ ಪ್ರಜೆ ಪಂಚಾಯತ್ನ ನಿಟ್ಟೆ ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯತ್ನ ಅಧ್ಯಕ್ಷರಾದ ಸತೀಶ್ ರವರು ನಮ್ಮೊಂದಿಗಿದ್ದಾರೆ. ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯತ್ನ ಸದಸ್ಯರುಗಳು ನಮ್ಮೊಂದಿಗಿದ್ದಾರೆ. ಊರಿನ ಹಿರಿಯರು ಬಾಲಕೃಷ್ಣ ಹೆಗ್ಡೆ ಅವರು ನಮ್ಮೊಂದಿಗಿದ್ದಾರೆ. ಎಲ್ಲ ಮಾಜಿ ತಾಲೂಕ್ ಪಂಚಾಯತ್ ಸದಸ್ಯರು,
ಈಗಿನ ತಾಲೂಕು ಪಂಚಾಯತ್ ಸದಸ್ಯರು ಎಲ್ಲ ಜನಪ್ರತಿನಿಧಿಗಳು ನಮ್ಮೊಂದಿಗಿದ್ದಾರೆ. ಅವರಿಗೂ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ಬೆಜಿಲಿಕದ ಪರವಾಗಿ ವಂದನೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇವೆ. ಎಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿ ಈ ಒಂದು ಸಭೆಯನ್ನು, ಈ ಒಂದು ಗಾಯನ ಸಭೆಯನ್ನು ಚಂದಗಾಣಿಸಿಕೊಟ್ಟ ಎಲ್ಲ ಹತ್ತೂರು ಬೆಜಿಲಿಕದ ಭಕ್ತಾಭಿ ವೃಂದದವರಿಗೆ ಹಾಗೂ ಸಮಸ್ತ ನಿಟ್ಯ ಗ್ರಾಮದ ಊರಿನವರಿಗೆ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಬೆಜಿಲಿಕದ ಪರವಾಗಿ ವಂದನೆಗಳು.